स्तुती करा ताची स्तुती करा, पवित्र आत्म्याची स्तुती करा. सगळ्या पडा ताळ्या. पवित्र आत्म्याची स्तुती करा, स्तुती करा ताची स्तुती करा, पवित्र आत्म्याची स्तुती करा. सांगता मोगाच्या भाऊ भयणीनो, रेतिरेक आयिल्ल्या तुमकां समेस्तांक पयल्यान पयलें देव बरी सकाळ दिवं म्हूण हांव मागतां. आज सोनवाराचो दीस, तुमचें सक्कड काम कुशीक दवरन, तुमचे राटावळी कुशीक दवरन हो अर्दो दीस देवाचें उतर आयकूंक, जेजू संगी कोर्सूंक हांगासर तुमी आयल्यात, ह्या पूर्ण शेताक तुमी आयल्यात. आनी येता आसतना तुमच्या काळजाच्यो अत्रेक घेवन, तुमचे विनवणी घेवन, तुमच्या मागणी घेवन हांगासर तुमी आयल्यात. ह्या पूर्ण शेतान तुमी मागिल्लें मेळटलें, देवाच्या हाजीरपणाचो अनुभव तुमकां जातलो म्हणल्यार बावडतान हांगासर तुमी आयल्यात. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, बावडतान जेजू लागीं आयिल्ल्यांक ताणें केद्दाळाय खाली हातांनी फाटीं धाडूंक ना. वच तुज्या बावडतान तुका बरें केलें म्हूण ताणें मागिल्लें सकळ दिलें. मोगाच्या न्हू, तुमच्या इतेसावांचेर, तुमच्या मागण्याचेर, तुमच्या काळजाच्या अत्रेगांचेर ताचे आशिर्वाद तो घालतलो. तुमी घरा फाटीं वयता आसतना तुमी तुमी मागिल्लें मेळ्ळें म्हणल्यार संतोशान तुमी फाटीं वतल्यात. रेतिरेक आयिल्ल्या तुमकां समेस्तांक हांव स्वागत म्हणटा. हांव स्वागत म्हणटा आमचो पाद्राब आज रेतीर चलोवन व्हरोंक मनादीक बापू मेलवीन नोरोन्ना. आदल्या सोनवारा हांवें तुमकां सांगिल्लें आज फादर रोमन पिंटो येता म्हणून. तुमी जाणात तांच्या दियेसीचो याजक फादर अँटनी देवादीन जालो, ताच्या मरणाची रीत आशिल्ल्यान ताका येवंक जालें ना. देखून आज हांगासर आमचे मोगाचे पाद्राब मेलवीन नोरोन आयल्यात. केदाळय आमकां कुमो करतात अशें घडिल्ल्या वेळार केदाळाय तयार रेतिरेक येवंक रेतीर सोलोन व्हरतात. तांकांय तुमच्या समेस्त तांच्या नांवी हांव स्वागत म्हणटा. सांगातास आमचे भाव हांगासर आसात, जॉन डिसोजा फेरार तावन येतात, हर एका सोनवारा येतात. पावस आसल्यार, वारें आदळ्ळे आसल्यार वेळार हांगासर येतात, ही अर्गां स्तुती सोलोन व्हरतात, वजंत्रां वाजोवन आमकां मागोवंक कुमो करतात. तांकांय हांव स्वागत म्हणटा. हांगासर डिवायन वर्डाचे आसात, हे रितीर टेलिकास्ट करतात, तांकांय हांव स्वागत म्हणटा. मोगाच्या न्हू तुमकां बरें मागता. देव बरें करूं. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ergan Jesu. Ergan Jesu. Oglap Jesu. Oglap Jesu. Aradan Jesu. Aradan Jesu. Hallelujah. Hallelujah. मोगाच्या भाव भयणीनो, सनवाराचो दीस, ह्या सनवाराच्या दिसा मरिया माया समर्पिल्ल्या ह्या दिसा कलमडीच्या पुंतळाक हांगासर तुमी आयल्यात. ह्या संदर्भार तुमकां बरो स्वागत मागता आसतना सोमये संगी थोडो वेळ करसूंक, सोम्याक स्तुती आराधन करूंक आनी ह्या मुखांतर सोम्याचीं बेसांवां जोडूंक प्रतिरितीन तुमकां आपोवणें दिता. ह्या संदर्भार आमी सोम्या सगीं करसूंसो थोडो वेळ खंडीत आमकां आशिर्वादाचो जातलो. कीर्तन 100, साम 100, कीर्तन 100 कितें म्हणटा हांव म्हणटा, ताच्या उपरांत तुमी म्हणा. पृथ्वेच्या सर्व देशानो, पृथ्वीच्या सर्व देशानो, संतोषान सर्वेस्पराक गितां गाया, संतोषान सर्वेस्पराक गितां गाया, आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा, आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा, उल्हासाचीं गितां गावन ताचे मुखार येया, उल्हासाचीं गितां गावन ताचे मुखार येया, संतोषान सर्वेस्पराक गितां गाया, संतोषान सर्वेस्पराक गितां गाया, आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा, आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा, उल्हासाचीं गितां गावन ताचे मुखार येया, उल्हासाचीं गितां गावन ताचे मुखार येया, सर्वेस्पर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया, सर्वेस्पर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यांत, ताणें आमकां रचल्यांत, ताचे अधीन आमी आसा, ताच्या अधीन आमी आसा, आमी ताची परजा, आमी ताची परजा, ताच्या सर्वाच्यो शेळयो. ताच्या सर्वाच्यो. अर्गां दिवन ताच्या दारवटांतल्यान भितर सरा, अर्गां दिवन ताच्या दारवटांतल्यान भितर सरा. स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया. अर्गां स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्गां दिया, ताका अर्गां दिया ताच्या नांवाची स्तुती करा. आनी ताच्या नांवाची स्तुती करा. कित्याक सर्वेस्पर बरो, सर्वेस्पर बरो, ससनाक बाळता ताचो मोग, ससना पर्यंत बळता ताचो मोग, संतती तावन संतत पर्यंत, संतते तावन संतते पर्यंत, ताचे विश्वासीपण. ताचे विश्वासी. Hallelujah, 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 hallelujah. पळय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, सर्वेस्पराची स्तुती केल्ल्यान कितें जाता? सर्वेस्पराची स्तुती आमी करूंक फावो, कित्याक तो आमचो देव. देखून संतोशान, आनंदान आनी उल्हासान सर्वेस्पराची स्तुती करूंक जाय. स्तुती केल्ल्यान आमकां कितें जाता? सर्वेस्पराची स्तुती केल्ल्यान कितें जाता? सर्वेस्पराची स्तुती केल्ल्यान इतली वर्सां तावन तुमी स्तुती करना आसात. सर्वेस्पराची स्तुती केल्ल्यान कितें लाभता? पवित्र ज्ञान भरता हांव. किर्तन 134, साम 134 पळया. सर्वेस्पराची स्तुती केल्ल्यान कितें फावो जाता म्हूण सांगता पळया. हांव म्हणटा ताच्या उपरांत म्हणा, सर्वेस्पराच्या सर्व सेवकांनो, सर्वेस्पराच्या सकल सेवकांनो, रातच्या परार सर्वेस्पराच्या घरांत, रातच्या परार सर्वेस्पराच्या घरांत सेवा करतल्यानो, सेवा करतल्यानो, येया, येया, सर्वेस्पराची स्तुती करा, सर्वेस्पराची स्तुती करा, येया, येया, सर्वेस्पराची स्तुती करा, सर्वेस्पराची स्तुती करा. पवित्र स्थानांत, पवित्र स्थानांत, स्नानांत न्ही, पवित्र स्थानांत, पवित्र स्थानांत तुमचे हात उबारा, तुमचे हात उबारा आनी सर्वेस्पराची स्तुती करा. आनी सर्वेस्पराची स्तुती करा. सर्वेस्परो, सर्वेस्पर सर्गा संवसाराचो रचणार, सर्ग संवसाराचो रचणार, सर्गार तावन, सर्गार तावन तुमचेर आशिर्वाद घालूं, तुमचेर आशिर्वाद घालूं. सर्वेस्परो, सर्वेस्पर सर्गा संवसाराचो रचणार, सर्गा संवसाराचो रचणार, सर्गार तावन, सर्गार तावन तुमचेर आशिर्वाद घालूं, तुमचेर आशिर्वाद घालूं. पळया. तर सर्वेस्पराची स्तुती केल्ल्यान कितें मेळटा? कोणाचो आशिर्वाद? सर्वेस्पराचो आशिर्वाद मेळटा. पळया, तो आशिर्वाद नमो नमनचो आशिर्वाद जावं पुरो, तो समाधानाचो आशिर्वाद जावं पुरो, तो भलायकेचो आशिर्वाद जावं पुरो, तो सुटकेचो आशिर्वाद जावं पुरो, तो एका समाधानाचो आशिर्वाद जावं पुरो, तो एक जैताचो आशिर्वाद जावं पुरो, तो एक बाचावेचो आशिर्वाद, नमो नमनाचे आशिर्वाद मेळटा. सर्वेस्पराच्या घरांत सर्वेस्परा मुखार हात उबारून सर्वेस्पराची स्तुती करता ताका फावो जाता. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. हें देवाचें उतर किर्तनाच्या त्या किर्तनांत 134 सर्वेस्पर गॅरंटी दिता. कळ्ळें गी? हे गी सरकार आमकां गॅरंटी दिता वय गी? केदोळ पर्यंत सरकार आसता पर्यंत सर्वेस्पराची गॅरंटी केदोळ पर्यंत? हा, हांव आसता पर्यंत न्ही, संवसार आसता पर्यंत, सासनाच्या सासना. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद जोडूंक जाय गी तुमकां? जाय गी? कसलो आशिर्वाद ते तुमी जाणात वय गी? वय गी? आशिर्वाद जोडूंक जाय गी नाका? हा, जाय गी नाका? जाय. तर सर्वेस्पराची स्तुती करूंक जाय. कशें? हात उबारून सर्वेस्पराची स्तुती करूंक जाय. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. अर्गान जेजू, होगळाप जेजू, आराधान जेजू, हालेलुया. उबी रावया, ताच्या मनाक सर्वेस्पराक गीत गावन स्तुती करया. पांच 45 45. करुया धनया देवाची, नास करुच्याक अंकर सत्तेची। स्तुती करुया धनया देवाची, नास करुच्याक अंकर सत्तेची। स्तुती तूं करशी तर जिवीत सोडतलोय, स्तुती तूं करनाशी तर जिवितान मरतलोय। स्तुती तूं करशी तर जिवीत सोडतलोय, स्तुती तूं करनाशी तर जिवितान मरतलोय। स्तुती करुया धनया देवाची, नास करुच्या कंकर सत्तेची। स्तुती करुया धनया देवाची, नास करुच्या अंकर सत्तेची। स्तुती तूं करशी तर जिवीत सोडतलोय, स्तुती तूं करनाशी तर जिवितान मरतलोय। स्तुती तूं करशी तर जिवीत सोडतलो, स्तुती तूं करनाशी तर जिवितान मरतलोय। सगळी तळये पेटून मोहिजेन सर्वेस्पराची स्तुती केली, दाविदान सर्वेस्पराची स्तुती केली, इस्रायलान सर्वेस्पराची स्तुती केली। आम्ही सगळे सगळ्या मनान सगळ्या काळजान सर्वेस्पर स्तुती करूया। मोयसेन स्तुती करताना इस्रायलाक सुटका जाली, देवाच्या लोकांक तो बोळ सैताची बोबाड घाली। मोयसेन स्तुती करताना इस्रायलाक सुटका जाली, देवाच्या लोकांक तो बोळ सैताची बोबाड घाली। मोयसेन स्तुती करताना इस्रायलाक सुटका जाली, देवाच्या लोकांक तो बोळ सैताची बोबाड घाली। मोयसेन स्तुती करताना इस्रायलाक सुटका जाली, देवाच्या लोकांक तो बोळ सैताची बोबाड घाली। स्तुती करुया धनया देवाची, नास करुच्या अंक सत्तेची। स्तुती करुया धनया देवाची, नास करुच्या अंक सत्तेची। स्तुती तूं करशी तर जिवीत सोडतलोय, स्तुती तूं करनाशी तर जिवितान मरतलोय। स्तुती तूं करशी तर जिवीत सोडतलोय, स्तुती तूं करनाशी तर जिवितान मरतलोय। दाविदान सर्वेस्पराची स्तुती केली, साऊलाक सुटका जाली, पवित्र आत्म्या वरवीं देवाक महिमा जाता। देखून सगळ्या काळजान आनी मनान सर्वेस्पराची स्तुती करूया। दाविदान स्तुती करताना सावलाक सुटका जाली, पवित्र आत्म्या वरवीं देवाक महिमा जाली। दाविदान स्तुती करताना सावलाक सुटका जाली, पवित्र आत्म्या वरवीं देवाक महिमा जाली। दाविदान स्तुती करताना सावलाक सुटका जाली, पवित्र आत्म्या वरवीं देवाक महिमा जाली। दाविदान स्तुती करताना पौलाक सुटका जाली, पवित्र आत्म्या वरवीं देवाक महिमा जाली। स्तुती करुया धनया देवाची, नास करुच्या अंकर सत्तेची। स्तुती करुया धनया देवाची, नास करुच्या अंकर सत्तेची। स्तुती तूं करशी तर जिवीत सोडतलोय, स्तुती तूं करनाशी तर जिवितान मरतलोय। स्तुती तूं करशी तर जिवीत सोडतलोय, स्तुती तूं करनाशी तर जिवितान मरतलोय। तळये पेटून पावलान सर्वेस्पराची स्तुती केली, बंदिस्तानांतली ताका सुटका मेळ्ळी। सर्वेस्पराची स्तुती करता तेन्ना आमच्या ते असले रोग सगळे रोग ते वेतात, बंदपास तुटून वेतात, सुटका मेळटा। पावलान स्तुती करताना बंदेसळां उक्ती जाली, सुटका आमी सोडून घेवया, स्तुती करया सर्वय आमी। पावलान स्तुती करताना बंदेसळां उक्ती जाली, सुटका आमी सोडून घेवया, स्तुती करया सर्वय आमी। पावलान स्तुती करताना बंदेसळां उक्ती जाली, सुटका आमी सोडून घेवया, स्तुती करया सर्वय आमी। पावलान स्तुती करताना बंदसाळा उक्ती झाली सोडका आमी सोडून घेवया स्तुती करया सर्व आमी स्तुती करूया धनिया देवाची नाश करूच्या अंतसत्तेची स्तुती करूया धनिया देवाची नाश करूच्या अंतसत्तेची स्तुती तूं करशी तर जिवितो सोडतलोय स्तुती तूं करणाची तर जिवितान मरतलोय स्तुती तूं करशी तर जिवितो सोडतलो स्तुती तूं करणाची तर जिवितान मरतलो. Alleluia, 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 alleluia. सगळे हातोपान. Alleluia, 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 alleluia. सगळे हातोपान. Alleluia, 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 hallelujah, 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 hallelujah. ओलो मारा हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सगळ्या काळ जाऊन देता. Hallelujah, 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 hallelujah. इसवी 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 हर गांजे जोगलाबचे ज्वारादांचे जो. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गान तुका सोमयान जेजू, होगळाप तुका सोमयान जेजू, आराधान तुका सोमयान जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. मगळ बाबडीनो देवाचें उतर आमी आयकुया. सर्वेस्पो तुमचे सवय आसूं, तुमचे सवय आसूं. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका. मातेवाचो वांजेल अध्याय 13 वळ 26 तावन 30 पर्यंत. जेजून तांकां आनी एक ओपार सांगली, सर्गीचें राज्य अशें म्हणयेत, एकल्यान आपल्या शेतांत बरें बीं ओंपलें, पूण सक्कट न्हिदून आसता ताचो दुस्मान आयलो आनी गोवा मोदें नेर ओंपून गेलो. पालवी फुटोन कणसां येताना नेरी दिश्टी पडलो. तवळ धनयाचे वावराडी येवन ताचे लागीं म्हणाले, धनया, तुज्या शेतांत तुवें बरें बीं ओंपल्लें न्हय, तर तातूंत नेर खंय तावन आयलो? धनयान जाप दिली, एक दुस्मानाचें काम जाय जय हें, तर आमी वचून तो उमटून काण रास घालूं वे म्हणून वावराड्यांनी ताचे लागीं विचारलें. तो म्हणालो, नाका, नेर बुड्डितना सांगाताच तुमी गोवूय उमटिशात. लुवण पर्यंत दोनी सांगाता वाडोवंक सोडा. लुवणे वेळार लुवतल्यांक हांव सांगतलो, पयलें नेर एकठांय करा आनी उज्यांत लावंक पेंडयो बांदा, उपरांत गोंव म्हज्या तुप्यांत बरा. देवाचें उतर. वाकणी तुका क्रिस्ता. बशें क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, संवसारांत बरें आसा आ वायटी आसा. संवसारांत बरें आसा वायटी आसा. दोनी संगते मदें आमी कितें करना साव जिवन आसा. बरें खंयचें आनी वायट खंयचें म्हणलें समजूनची सकत देवान आमकां दिल्या गिना, दिल्या गिना, दिल्या गिना. आमी हेर मनजाती बरी गी, देवान आमकां एक विशिश्ट सक्तेन रचलां. हा, देवान आमकां एका विशिश्ट सक्तेन रचलां. बरें खंयचें आनी वायट खंयचें म्हणून वरण पळोवची सकत देवान आमकां दिल्या आनी ताका आमी जाणवाय म्हणटा. वय गी, वय गी न्ही, जाणवाय. देखून आमी हेर मनजाती बरी न्ही. हेर मनजातींक बरें आनी वायट कळीत आसा, आसा. हेर मनजातींक बरें आनी वायट म्हूण कळीत आसा, कळीत आसा ना. तांकां सक्कडी बरें, सक्कडी बरें, तांकां वायट म्हणून सुना. एक गायक तण बरें देखून तण खाता वय गी. एका गायक बातेन बरें देखून बातेन खाता. एका गायक पेंड बरी देखून खाता वय गी. एका गायक 2 किलो मांस रांदून घाल खाता कांय ना, खाता कांय ना. ताका कितें बरें आसा तें मात्र खावंक ताका परवणगी आसा, तें मात खावंक वय गी. पेटो आसा, पेटो आमी मोगान पोसता ताका न्ही गी, मोगान पोसचो पेटो. ताका मांस घाल तो खाता न्ही गी, मासली घाल खाता, रांदोई घाल खाता न्ही गी, चाकली घाल खाता, बिस्कीट घाल खाता वय गी, सगळें खाता, वेज्जी खाता नॉन वेज्जी खाता. पूण एक 90 दिल्यार खाता, पियेता पियेता पियेना पियेता पियेना. पळया ताका सगळें बरें, वायट कितें आसा तें घेवंक ताका फ्रिडम ना. समजलें? तांकां फ्रिडम ना, कितें बरें आसा तें मात्र. देखून मनजाती पातकान पडना. समजलें? मनशाक तशें न्ही. मनशाक देवान रचतना कितें दिलां? हा, जाणवाय दिल्या. मनशाक देवान रचतना जाणवाय दिल्या आनी जाणवाया सांगाता स्वतंत्र दिलां, फ्रिडम दिलां. कळ्ळें? तुवें बरें विशयत वायटी विशयत, सगळें कोणाच्या हातांत आसा? हा, तुमी उलयना. हा, सगळें म्हज्या हातांत आसा. आमी कितें म्हणटा? सगळें देवाच्या हातांत आहा, देवाच्या हातांत आसा. बरें आनी वायट कोणाच्या हातांत आसा? कोणाच्या? म्हज्या हातांत आसा. म्हजे लागीं एक मोबायल आसा, मोबायल. त्या मोबायलांत बरें आसा, हा, वायटी आसा. मोबायलांत वायटच आसा गी, वायटच आसा गी, बरें आसा गी? मोबायलांत बरेंच आसा गी, वायटी आसा. पूण बरें वा वायट वापरचें कोणें? हांवें. हांव बरें वापरता जाल्यार, बरें विनता जाल्यार तें कोणाक फायद्याचें? म्हाका. हांव वायट विनता जाल्यार, वायट करता जाल्यार कोणाक नुकसानाचें? म्हाका. देखून देव म्हणटा, देवाचें उतर म्हणटा, तुजे मुखार आशिर्वाद आनी शिराप दवर, तुजे मुखार मरण आनी जिवीत दवरलां, खंयचें जाय वीस. मनजातीक ना तें आशिर्वाद आनी शिराप मनजातीक आसा? हा ना. हांगा सोबीत तुवें फुलां मांडून दवरल्याय, एक गाय आयली भितर. हा, गाय आयली आनी कितें करता? ती फुलां हा खाता वय गी. हा, शिराप पडलेल्या म्हणून म्हणून तूं शिराप पडलेली गाय म्हणून गायक शिराप घालूंक जाता? हा, ताका भूक लागली, पोरमळाचीं फुलां आसलीं केलीं, ताका पातक जायना, ताका बरें मात खावंक. कळ्ळें? पूण आमकां तशें न्ही. एक गाय, शेजारची गाय आमच्या आमच्या गाद्याक आयली आनी आमच्या गाद्यांत आसलेलें पोसवचें भात पुरा केलें. वय गी? गायची सूख गी, गायची सूख गी. त्या गायक आमी फातरायल्यार जाता गी, कोयतेन कातरल्यार जाता गी? ना. कोण अपराधी जातात? आमीच अपराधी जाता. थोडे फुडें शेजारच्या मनशाच्या रागान आमी कोणाक शिक्षा दिता? आ, मोनजातीक शिक्षा दिता. पळया, कोयती मारता, फातर मारता, गायक जिवेशी मारता. आमी कोणाक आमी आमकांच सुखीदार करून काण घेता. तशें करूंक नजो. म्हाका शेजारच्या कडेन समाना, ताचें बरें भात आसता देखून हांव लोक गायक व्हरून सोडटा. गाय वचून खाता, कोणाची सुख? सोडलेल्या मनशाची चूक जाता. देखून जानवरां थंय शिराप म्हणलें संगत ना. देवान तांकां पातक करूंक रसूंक ना, पूण मनशाक आसा. कित्याक मनशाक बरें आनी वायट कितें म्हणलें समजोवची सकत आसा. मनशाक बरें आनी वायट विसचें स्वतंत्र आसा, स्वतंत्र आसा. वय थोडीं कानून आसात बरीं आसात न्ही, बरीं. थोडीं कानूनां वायट आसात. पळया ड्रग्स, अफीम, गांजा वय गी वय जिवितांत बरें गी पाड, हा पाड. पूण तासोय मोग करतलो मनीस आसा गी, ताच्या फाटल्यान धांवतलो मनीस आसा गी, ते विकून पयशे करतलो मनीस आसा गी, आसा गी ना. आमी मार्केटीक वेता, मार्केटीक गेल्ले कडेन थंयसर मावा, गुटखा, बिडी, सिगरेट पुरा विकतात वय गी. तें जिवाक बरें गी, तें जिवाक बरें गी. हा उलयना तुमी, इल्लेशें उलोवंक शिकचें. हा बरें गी. तुमी केदाळा तोंड उक्तें करून उलयतात आनी जापी दितात जाल्यार तुमचे रोग पुरा वेतात. गुंगावरी बसल्यार सात हा सात मंथानाचो बेलजुबल तुमचेर येवन बसता. मागीर बेलजुबल म्हळ्यार गोत्ता न्ही कोण? हा हा हां हांव काल म्हणून आहलो, आं काल सांगून आहलो गोत्तू ना. ह्या पावसाक ह्या थंडायक शेळून गेल्यात. ल्हानपणार न्ही गी पावसांत कुंकडां पुरा कुरवन आसतात गोताय हय गी. थोडे फावटी आमच्या गोट्याच्या कोटक्यांत व्हडले मांडे आसतात, कळ्ळें, ताळण्याचे मांडे न्ही, तातूंत थोडीं पिलां पडटात. तीं कांड वयर दवरल्यार अशीं आसतात, जापी दिनात कांय ना. मागीर तांकां समासनीन करीत जाल्यार कितें करीत जाय आसलें, कुंडल्या भितर घालून भायर कट्टेन गरा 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 करीत जाय आसलें. आनी एक फावटी रेती येताना हांव व्हडलें कुंडलें हाडून येता तुमकां भितर पयल्यान कट्टेन गरा गरा करूं सांगता पाद्र्यापाक, कुमसारां करचें नाकात, तुमकां कट्टेन गरा. Praise the Lord, hallelujah. थोड्यांक हांवें खालें सांगलें म्हणून अर्थ जावना, तुमी तांकां मागीर जेवतना सोडून सांगा, कळ्ळें, समजलें की. आमी थोडीं पुरा थोड्यांक गोतून ना विशय, आतां जल्मल्ल्यांक गोतून ना, थोड्यांक परगांवान जल्मल्लीं आसात, व्हड जाल्लीं, तांकां कळना. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. आनी पळया आमी मार्केटीक वेता थंयसर कितें आसा, गुडका आसा, तंबाकू आसा, बिडी आसा, सिगरेट आसा, पुरा विकतात थंयसर आंगडींनी वय गी. हा तें बरें गी जिवाक, बरें न्ही, बरें न्ही म्हूण गोत्ता आसल्यार खातात गी ना, खातात गी ना, आं थंय इकतात गी ना, बरें गी तें, बरें न्ही पूण इकूंक परमिशन आसा गी, आं आसा गी ना, आसा. नातल्यार शॉप बंद करते, परमिशन आसा. तुमी एक सिगरेटीची पॅकेट पळया, Smoking is injurious to health म्हूण घालां वय, पूण तातूंत थोडीं पिक्चरां आसात पळयल्या, कॅन्सर जावन कुसोन गेल्लीं, सडिल्लीं, किडे पडिल्लीं पिक्चरां त्या पॅकेटीर आसात पळयलें, आसात. तें पळोवन मनीस जाल्लो सिगरेट पिवचो ना, तें पिक्चर पळोवन तें पॅकेटीरूच आसा, ओपन करतडेच आसा. तें पळयल्लो मनीस जल्माक सिगरेट पिवचो ना. पूण थोडे आसात बरें बिंदास उक्तें करतात, बरें ओडटात, दोर गिळटात, नाकांतल्यान सैरान सोडटात, कळ्ळें. ट्रॅक्टरांत बसांत पुरा सायलन्सर आसा न्ही गी, दोर वेचें डबल सायलेन्सर आतां थोड्या गाडयांक पुरा न्ही, पयलीं एस डी बायकाक घालें डबल सायलेन्सर, तशें थोड्या मनशांक डबल सायलेन्सरां नाकांतल्यान सुंया येता दोर, तो बरो गी न्ही. पूण जाल्यारय पळया पळया मार्केटींत मेळटा, बरें न्ही जाल्यारय मेळटा. तांकां कोणा फायदो आसा? हा, विकतल्याक न्ही, सरकाराक फायदो आसा. न्ही सोरो जिवाक बरो गी? कांय थोडे म्हणटात सोरो इल्लो जिवाक बरो म्हणून. सोरो जिवाक बरो न्हय, बरो न्ही. सोऱ्यांत कितल्याच्या मनशाचें जिवीत पाड जाता तुमी जाणान? जाणान कितलेशें जिवीत पाड जाता, कितलेशीं घरां अंधकारान पडल्यान, कितलेशा बायलांचें जिवीत पिड्ड्यार जालां, कितलेशा भुरग्यांचें जिवीत काळोखान पडलां ह्या सोऱ्या वरवीं. कितलीशीं कुटुंबां बेसां जाल्यांत, तुटोन गेल्यांत. कितलेशे दादले ह्या सोऱ्या वरवीं मार्गार पडून अनाथ जाल्यात. कितलेशे दादले 50 वर्सां भितर लिवार फुटोन मेल्यात, रगत वोंकोन मेल्यात. वय की न्ही? लिवार फुटल्यार रगत येता, तोंडांतल्यान नाकांतल्यान पुराय येता. हें बायल भुरगीं पळयतात म्हज्या मोगाच्या बाबडीन, पूण तांकां समजना. आनी हें खर्ग हा सोरो तो मेळटा की ना भायर? मेळटा की ना? मेळटा की ना? मेळटा मेळटांक शॉपां आसात, मेळटा मेळटांक शॉपां आसात, मेळटा मेळटां बारां आसात. न्ही वय की न्ही? सरकार परमिशन दिता की ना इकूंक? दिता की ना? कोणाक लाभ तातूंत? सरकाराक लाभ. पळया कितली रेट जावन दी, फाल्यां बाटलेक 400 रुपये सोडून दी सरकार. कळ्ळें? कोणी मनीस स्ट्रायक करता, कोणी मनी पेट्रोलाक 2 रुपये चडल्यार स्ट्रायक करतात, डिझलाक 1 रुपये चडल्यार स्ट्रायक करतात, गॅसाक 10 रुपये चडल्यार स्ट्रायक करतात, उदकाक चडल्यार स्ट्रायक करतात, बसाची तिकेट चडल्यार स्ट्रायक करतात. पूण सोऱ्याक 200, 300, 400 रुपये चडल्यार कोणी स्ट्रायक करतात? ते कोणी स्ट्रायक करनात. मागीर 2 रुपये चड टिप्स दिवन हाडटात. पळया बरें आनी वायट आसा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीन आमच्या मदें. बरें विसूंक देव आमकां आपोवणें दिता, पूण बऱ्या बदलाक आमी कितें विनता? वायट. हांव ल्हान आसतना एक फावटी इस्काला वेतालो. इस्काला वेताना एका बस स्टँडांत बसाक हांव उबो आसलो. थंयसर एकलो उत्तर प्रदेशाचो माम आसलो. तो माम बोल्सांत तोटे घालनासले, त्या तोटे मेळटाले. त्या गोवोरमेंटाचो सोरो आसलो, आरेका म्हणटात न्ही गे, तोट्टे सराई, कर्नाटका सराई म्हणून. ते सुरू बाटलें दिताले, मागीर तोट्यान दिवंक सुरू जाले. तोटे बोल्सांत घालचे येचे आनी आनी हे पियेतले, तोंडांत दुखते गन थंयत पियेतले. ताणें पियोवन तोटो पियोवन भायर उडयलो, तोटो सगळी घालो. हांवें पळयलो तो तांदूळ तांबड्या इंकान तशें बरोवन आसलें, साराई मद्यपाना जिवाक्य हानिकरा म्हूण बरयल्लें. हांवें तो इंतलो आनी त्या मामाक दाखयलो, हें जिवाक पाड न्ही म्हळें हांवें. ताका तो म्हणालो, वय जिवाक बिलकूल पाड तें, बिलकूल पाड, तें खावंकूच नजो, पिवंकूच नजो, पाड देखून हांवें उडयलें म्हणालो. कालें प्लास्टीक भितरलें पाड म्हूण बरयलें, भितरलें पाड म्हूण बरोवना, प्लास्टिकार मात बरयलां देखून तें उडयलें हांवें. हांव सरकारान खालें सांगलां म्हळें तें बरें पाळटा म्हणालो. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी आमकांच आमचीच कितें दिता हांव, हा जापी दिता हांव, रिजन दिता हांव. हय की काल्याक सय बायलें पियलोय कालें म्हणचें पडटा जिरवणून ना, देखून जिरवणेक चूर पिवोवचें म्हूण. जिरवणेक सोरोत पिल्यार जाता, जिऱ्या कसाय पियल्यार जाता न्ही गी, आल्यार सोरोस इल्लो पियल्यार जाता. आमकां तें नाका, आमकां जिरवणे सांगाता किक्की जायची आनी 4 गाडी सोंकू अवकाशी जायची. एकलो म्हणटालो म्हजे कडेन, फादर एक तेंबो घाल्यार मात बायले उलोवन देर येवचें. कितलें? एक थेंबो घाल्यार मात बायले लागीं उलोवंक धैर्य येवचें. आनी बायल म्हणटा इतलो बरो मनीस म्हजो घोव, इतलो बरो, पियेल्यार मात इल्लोसो किरीक म्हूण, पियेल्यार मात इल्लोसो किरीक. पळया नातल्यार बारी बरो, नातल्यार बारी बरो, पियेल्यार मात. तर पियेल्यार मात तो पाड कसो जावचो? तूं पियेल्यार पाड जाता जाल्यार कित्याक पियेताय? सवाल न्ही गे, वय गे न्ही? आं हांव बरो म्हळ्यार म्हाका खुशी न्ही गे, आं हांव बरो मनीस, पियेल्यार हांव पाड, देखून हांव कित्याक पियेता? पाड जावं सोड न्ही. आं हें जाय जाय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, पाड कितें आसा सांडूंक, बरें कितें आसा धरूंक देवाचें उतर आमकां आपोवणें दिता. वायट सांडा बरें आदारा. कोण म्हणटा? जेजूस म्हणटा वायट सांडा आनी बरें आदारा, सर्गीचें राज्य लागीं पावलां. वायट सांडा सांगा बरें आदारा, वायट सांडा बरें आदारा, सर्गीचें राज्य लागीं पावलां, लागीं पावलां. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, पळया बरें केल्ल्यांक खंय सर्गीचें रास, वायट केल्ल्यांक न्ही. देखून बरें आनी वायट तुज्या दोळ्या मुखार आसा. आज पळया जायते तरणाटे तरणाटी ड्रग्साक वळख जाल्यान, ड्रग्स मादक द्रव्यां म्हणटात ड्रग्स. तुमी जाणात कितलींशीं भुरगीं कॉलेजीक वतात न्ही गे, आनी पोस्ट ग्रॅज्युएट करूंक वतात, हॉस्टेलान रावतात, पी जी जावन रावतात, वय गे. आनी थंयसर तीं सांजेचें पार्टेक वतात, पार्टेक न्ही गे. आजकाल पळया कितलीं पब्बां जाल्यान, पब वता गे. पब्स म्हळ्यार हांव वचूंक ना येदोळ, पूण आयकलां पब. पब म्हळ्यार थंयसर कालें करतात खंय, थंय सोरो पिवंक दितात, थोड्यांक फ्री दितात I D card आनी पळय आयल्यार, आनी दोन तीन दंबो मारूंक सिगरेटी दितात, आनी थंयसर म्युजीक घालतात, डांस करूंक आसा, आनी तांच्या सांगाता इल्ले इल्ले ड्रग्स घालून दितात. आनी थंय सदां तूं वेता आसतना तुका संवय जाता, एडिक्ट जाता, आनी सद्दां तूं येताय. सुरूच्या दिसांनी तुका धर्माक दितात, उरल्या दिसांनी तुजें आशिल्लें पुरा पिळटात. तांकां बिजनेस, तांकां बिजनेस. आज कोडयाळांत, उडपींत, मणिपलांत कितलींशीं पब्बां आसात, वय गी? बरीं गी तीं? आं कितल्याशें जिवीत कितल्या जाणांचें नाश जालां, कितल्या जाणांचें जिवीत नाश जालां. ड्रग्स, मादक द्रव्यां जिवीत पाड करतात, आनी हे वायट खर्ग आमच्या मदें आसा. देखून आमी वडिलांनी आवय बापायनी आमच्या भुरग्यां वयर एक दोळो दवरी जाय, दोळो दवरी जाय. पर एकलो इन्स्पेक्टर म्हाका म्हणटा, इन्स्पेक्टर, पुलीस इन्स्पेक्टर म्हणटा, एका दिसाक ताच्या स्टेशनांत सुमार 20 वयर केजी येतात असल्यो, 20 वयर तरणाटे तरणाटी. तो म्हणटा एक पुटी सांगचें, दोन पुटी समजोवचें, तिसरे पुटी सुशेगात घालचें, दोळे दांपून घालचे, कळोंकूच कळना, नातल्या सुदारनान सुदारनान अशें घालचें की तांकां उठोवंक जायना तशें घालचें, चेडवान चेडा जावन. तो म्हणटा वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, कित्याक जिवीत पाड करचें आमी? आमी समजना. बरें आसा, वायट आसा, खंयचें वायट खंयचें बरें समजूची तकली देवान दिल्या, बुदवंतकाय देवान दिल्या. पूण ती बुदवंतकाय वापरनासतना आमी जर तर वायट विसता. आमच्या तोंडाक चड रुचीचें आसा जाल्यार तें जिवाक चड बरें, आं बरें गी? रुचीचें चड रुचीचें आमी चड खाता, जिवाक बरें गी? सदांय वाडा न्ही गी, आंबाडे तेलाचें न्ही गी, ओसीचें मासाचें भाजिल्लें पुरा आमकां चड रुचीचें न्ही गी. तेंत पडवळें कारातें आमकां रुचीचें गी, हे बे कारातें गी नाका. आमच्या जिबेक कितें रुचीचें न्ही तें जिवाक इल्लें बरें, पूण तें आमकां नाका. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, देखून आमी कितें बरें कितें वायट म्हणलें बरें समजूंक जाय. जर तर तुका डायबिटीक आसा, जर तर डाक्टरान म्हळां चड साकर खायनाका, पाड गोडशें खायनाका, तूं ताचे तावन पयस राव. तुजें लिव्हर गेलां, डाक्टर म्हणटा आनी एक थेंबो सोरो पिवंक नजो. एक पडिशें जालें, एकल्या एकलो मनीस घट्ट पियेतालो पियेतालो अशें पियेतालो, सकाळीं उठून पियेतालो. तरणाटो, बायल भुरगीं आसात, तरणाटीं भुरगीं आसात, चड प्राय जावना. आनी अशें पिवन पिवन ताचें लिव्हर डॅमेज जालें आनी ताच्या तोंडांतल्यान नाकांतल्यान रगत येवंक सुरू जालें. ताका एडमीट केलो आस्पत्रेंत. मरता म्हूण जालो, सिरियस जालो, पूण बायलेच्या आनी भुरग्यांच्या आनी कुटुंबादाराच्या मागण्यांत कांय बरो जालो. फाटीं आयलो. ताज्या उपरांत डाक्टरान ताका स्वस्थ म्हळें, तुवें पिवंक नजो. पियेनातलो, बरो जालो, बरो जालो, काम करतालो, पुरा करतालो, पुरा बरो आसलो. कळ्ळें गी? वायट इश्टागत जाली, ताणें इल्लें इल्लें दिवंक सुरू जालें. घरा पियेनातलो, बायले मुखार पियेनातलो, सोर्यांक लिपोवन पिवंक सुरू केलें, सुरू केलें, पिवंक सुरू केलें. फकत 6 म्हयने, 6 म्हयन्यान लिव्हर बस जावन मेलो. पळया, भुरगीं अनाथ, बायल विधव, कितें फायदो? देखून जेजू देवाचें उतर म्हणटा, तुमचे मुखार आशिर्वाद आनी शिराप, तुमचे मुखार मरण आनी जिवीत, दोन संगती आसात. किंचे जाय विंसा आयच्या सुवार्तेन आमी आयकलें. सुवार्तेक फाटीं आमी आयल्या जाल्यार, आमी सुवार्तेक आयल्या जाल्यार सुवार्तेंत सुवार्तेंत कितें आयकलें तुमी? कोण सांगता? हा, सुवार्ता कितें आयकलें सांगा? बरें बी ओंपलें, पाड जालें, आवराक पुरा वळोवन गेलें. हा, नेर आनी बरें बात बातवा, गोंव गोंव आनी नेर. आमी पयलें पुरा सागोळी करतल्या. सागोळी तुमी करतल्यात पळय गी? उडपी आनी दक्षिण कन्नडा, उडपी आनी कोडयेळांत चडावत आमचे मालगडे सागोळीगार. सागोळी म्हळ्यार वता न्ही? आं, भाताची कृशी सागोळी, सागोळी म्हणटात भाताची न्ही गी? भाताची कृशी करता आसतना दोन रितीन करताले, एक ओमताले आनी एक लायताले. आतां ही थोडे कडेन आसा न्ही गी? थोडे कडेन आसा, हेणें येतना मेळटा. आमी भात मात लायता न्ही, गादो इतलो कुसून हदा करता, तण आनी पुरा सगळें कुसोवन घालता न्ही गी? नेज लायतना गाद्यांत कांय कोसरो जावं कांय जावं आसना, खाली नेज मात आमी लायता न्ही गी? थोडे दिसां उपरांत त्या नेज लायिल्ल्या नेजे मदें कितें येता? हा, थोडे नलयो म्हणटात, थोडे माव म्हणटात, माव वा नलयो येतात. त्यो भाता बरीत पळोवंक, भाता बरीत कळनात चडावत नलयो खंयच्यो नेस खंयची कळना, इतले पानां. पूण नलयांची पानां आयलीं दाट, नलयांचे कांड इल्लेशें मोटें. देखून आळांक आपयताले, आळांक आपयताले माव बुड्डूनच्याक, नलयो उमटून काडच्याक. सगळ्यांक जायनातलें, भुरग्यांक जायनातलें, तें गोत्त आशिल्ल्यांक मात्र तें उमटून काडूंक जातालें. माव काडूंक आपयताले, माव काडूंक. माव काडटना माव काडून ती मदें मदें बाटी उमती घालची आहली, ते बाटयेर माव रास घालची. मागीर दादले मनीस वचून ती बाटयेंतली दुसऱ्या बाटयेंत वा गुणयेन भरून आनी कडपी सुवातेर घालची, खंय कडपार घालची, थंय सुकोवन वेता ती. मातयेन घाल्यार परतून गिरला आतां, म्हळ्यार कडपार व्हरून घालची, थंय सुकता. पळय गे हां, ही बायल मनशां येताली, स्त्रियो काले काडूंक, माव काडूंक वा नलयो काडूंक येताली. तांकां वयताना कोंगे मेळटाले, कोंगे उंटयेन भरतालीं, भरून कोंगे. कोंगे कोता ते, कोता ते केल्यात गी तुमी कोंगे? खावनात गी? आतां मेळनात, पयलें मेळटाले, आतां कांय रितीन मेळटात थोडे, आं गाद्यान मेळटात. आतां फेरडोन बरा उडोवन ते पुरा गेल्यात सळावत, कोंगे मेळना, थोडे कडेन मेळटात, ना म्हणना. आमकां थोडे पटी, म्हाका थोडे पटी हाडून दितात. पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, पळया ही नेर, ही नेर खंय जावन आयली म्हळ्यार ही आमचे मदें आसा, आमचे मदें आसा. थोडे आवय आवय बापांनी म्हणचें आसा, ह्या थोड्यांनी म्हणचें आसा, आवय बापूय भांगार इतले बरीं, कळ्ळें? तांची भुरगीं बारी बरीं, सो जाणां भुरगीं तांकां बारी बरीं, पूण हो एकलो कसो असो जालो, कळ्ळें? सौगांत हो एकलो असो कसो जालो, आमी सवाल विचारता. लायिल्ली नेजत नेर खंय तावन आयली? पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, नेर वा नेर म्हळ्यार हांगासर कोटेपण, गोव म्हळ्यार हांगासर बरेपण, कोटेपण आनी बरेपण. बरेपण, बरेपण म्हळ्यार गोव, नेर म्हळ्यार कोटेपण. हे कोटेपण कोण वमता? बरेपण देवा तावन येता. बरें देव बरो, देव बरो आनी बरें देवा तावन येता. कोटें खंय तावन येता? देवसरा तावन येता. पळया देवसरा तावन हें आमच्या मदें आसा, खोटेपण आसा. खोटेपण ना म्हणूंक जायना, पूण हें खोटेपण आमी तिरस्कार करूंक जाय, खोटेपण आमी सांडूंक जाय, खोटेपणाची भुरगीं आमी जावंक नजो. देखून हांगासर कितें करतात आमी? खोट्या मनशांक, खोटेपणाक कितें करूंक सांगता? कानुड्या म्हणटा. थोडे म्हणटात सोरो पाड तर विकूंक कित्याक मेळटा, मार्केटीन कितें मेळटा? गांजा, ड्रग्स, बिडी, सिगरेट, तंबाकू पुरा पाड मार्केटीन कित्याक मेळटा? मागीर तें सगळें बॅन करूंक जायना गे म्हूण. आतां हांगासर सरकाराकी तातूंत टॅक्स मेळटा, तातूंत इनकम आसा. आनी त्या शॉपांनी काम करतले कितले जाण आसात न्ही गे? वय गे? पयलें आमच्या आमच्या घरांनी बिडी बांदताले, बिडी वय गे? बांदिनातले? बांदले पण बिडी बांदचे पळयलें? आं आं, थोड्या घरांनी बिडी बांदताले, बिडी तंबाकूचो पिठो घालून ते कोले मेळटात, बिडयेचे कोले न्ही गे, ते कट करून बरें रोल करून ताका सूत बांदताले. वय गे? सुमार नमुनेची बिडी आसली, सुमार नमुनेची. आतां ही थोडे कडेन आसा न्ही गे. भारत बिडी वता आयकलें? आं, भारत बिडी पळया. आनी ह्या कंपनींत कितले जण काम करताले, कितली बिडी बांदच्यो कोणें? हा, बांदची कोणें बिडी? हां, बायल मनशांनी बिडी बांदची. ओडची कोणें? हां, दादल्या मनशांनी. पळया, आनी कोणाचें लिवर लंग्स पाड जाता? हां, बांदतात कोण? बायल मनशां. ओडतात कोण? दादले मनीस. लंग्स कोणाचे पाड जाता? हां, लंग्स कोणाचे पाड जाता? दादल्या मनशांचे. आतां आमी म्हणूंक जाता की तुमी बांदिल्ल्यांत तांणी ओड न्हू तांचे लंग्स पाड जाले ना. तुमी बांदिनात जाल्यार दिसपडतो ग्रास ना, दिसपडतो ग्रास ना, रान्नींत उजो पेटना, मडकेंत सिज सिजना. पळया, देखून कितलीशीं पापाची कुटुंबाची बिडी बांदून दीस काडटाली. बिडी बांदून तांणी त्या बिडीच्या आंगडी व्हरचें, थंय बिडी दिवची, तांकां पिठो मेळटालो, सूत मेळटालें, तांकां मागीर कोले मेळटाले, थोडे फावटी तेय मेळनासले. आनी बिडी बांदून दिताली तांकां. मागीर तांकां मागीर कितें आसलें, तांकां पुरा सोसायटी म्हण आसली, कंपनी म्हण आसली, तांकां काले पुरा मेळटालें, बेनिफिट्स पुरा मेळटाले. आतां ही थोडे कडेन ती कंपनी थोडी आसात, पूण ही कंपनीचे व्हडले जाले न्ही गी. भारत बिडीस, भारत मॉल पळय, वय गी, भारत मॉल पुरा आसात पळय, भारत गाडयेचे पुरा आसा, भारत न्ही गी, मारुती गाडयेचे भारत मॉल पुरा तांचे कितलें आसा. सुलतान बिडी म्हूण आसा, सुलतान गोल्ड आसात, व्हडले व्हडले सुलतान तांचे पळय खाली बिडी बांदून व्हडले व्हडले मनीस जाल्यात. बीग बाजार पुरा जाल्लें एका टायमार पळय, भारत बिडीस व्हडले व्हडले कंपनी. कोणाचे पापाच्या लोकांनी वावंट काण कश्ट काण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो व्हडले जाले. पूण पळया असलें जिवीत कश्टांचें वावंटीचें पळया पाड म्हूण कळ्ळ्यार ताच्या फाटल्यान काम करतले कितले जाण आसात, कितले जाण आसात. पळया वायन शॉपान काम करतले आसात, सांबाळ मेळ्ळेले व्हरतात, बायले भुरग्यांक दितात, भुरग्यांक शिकयतात, बार रेस्टॉरंटांत काम करतात, वेटराचें काम करतात, सर्वीस दिवचें काम करतात, पुसचें काम करतात. आनी पळया हें सगळें बंद केलें जाल्यार तांचो दिसपडतो ग्रास खालें करतले. देखून आमी हर एका मनशान समजूंक जाय, आमी तांकां सगळ्यां नाश करूंक जायना. वायट करतल्या मनशां सगळें नाश करूंक गेल्यार म्हज्या कुटुंबान ते मनीस मरतीत, वय की न्ही, वय की न्ही. हां, वायट सगळें नाश करूंक गेलें जाल्यार हांव उपाशी पडोन, तूंय उपाशी पडशी, तोय उपाशी पडोन. देखून जेजू म्हणटा, देवाचें उतर म्हणटा, धनी कितें म्हणटा, वाडोवंक सोडा, तूं ना की वाडोवंक सोडा. बरोय जी येता, खोटोय जी येता, पूण परिणाम मात्र बरेपण आसलेल्या मनशाक आसलो परिणाम ह्या मनशाक आसचो ना. देखून झडतेची ओपार जेजू सांगता, झडतेच्या ओपारीन कितें करतात पळया, तुजो अंत येतलो, अंत येतलो आनी तुजी झडती जातली. उजव्याक आशिल्ल्यांक देव कितें म्हणटलो, येया तुमी म्हजो बापाचो आशिर्वाद पडिल्ल्यानो, येया म्हज्या बापाचो आशिर्वाद पडिल्ल्यानो, येया. उजव्याक आशिल्ल्यांक म्हणटलो. कित्याक त्या मनशा मुखार देवान आशिर्वाद आनी शिराप दवरलो. ह्या मनशांनी कितें विसलें, कितें विसलें, आशिर्वाद विसलो, आशिर्वाद, आशिर्वाद विसलो. पळया आशिर्वादाची भुरगीं बरेपण विणतात, बरेपणा संगात दितात, बरें करतात, देवाचीं भुरगीं जातात, तांकां आशिर्वादाचीं भुरगीं म्हणटात. आशिर्वाद. आनी हो आशिर्वाद जोडोवंक आमी देवान दिल्ली जाणवाय वापरून बरें विसूंक देवाचें उतर आमकां उलो दिता. थोडे फावटी आमी खोटें विंचता, खोटें विंचता. जाकोब म्हणटा ताच्या पत्रांत, हर एका मनशाक कितें येता, ताळणी येता. हर एका मनशाक ताळणी येता. ताळणी म्हळ्यार कळ्ळें, इंग्लिशान टेम्पटेशन्स म्हणटा न्ही गे. ताळणी हर एकल्या मनशाक येता. कित्याक येता मनशाक? मनशा थंय रक्तमासाची कूड आसा. रक्तमासाची कूड ती अस्कत, ती अस्कत, रक्तमासाची कूड अस्कत. देखून थंयसर कितें जाता, थंयसर ताळण्यो आसात, ताळण्यो. आतां एका मनशाक ताळणी आयली जाल्यार तो मनीस पातकी जालो गी? पातकी जालो गी? हा, जायना. मनशाक ताळणी आयली जाल्यार मनीस पातकी जायना. पूण त्या ताळण्यांत सांपडोन जर तर ती ताळणी त्या मनशा थंय गर्भेस्त जाली आनी पातकाक जल्म दिलो जाल्यार तो मनीस पातकी जाता. जेजूक ताळणी आयली की ना? जेजू थंय रक्ता मासाची कूड आशिल्ली, जेजूक जेजूक ही ताळणी आयली. पूण ताळणेन पडलो हे जेजू? पडोवं ना, ताणें ताळणेचेर जैत व्हेलें. देखून ताळणी मनशाक येता पूण ताळणी मनशाक मेळना. पूण ताळण्यान आमी गर्भेस्त, ताळणी आमचे थंय गर्भेस्त जाता जाल्यार, पातकाक जल्म दिता जाल्यार आमी पातकान पडता, आमी पातकान पडता आनी आमी नासाच्या वाटेक आसा. देखून देवाचें उतर म्हणटा आयच्या सुवार्तेंत, गोंवूय वाडोवन दी, नेरी वाडोवन, दोनूय वाडोवन दी. थोडे फावटी आमी म्हणटा इतलें वायट जाता, इतलें खोटेपण आसा, इतलें वायट आसा, देव कित्याक उगो आसा म्हूण. पळय गी, देव कित्याक उगोवत आसा? जर तर म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर म्हणटा, जर तर तूं नेर बुड्डूंक वशी जाल्यार कोणाक मार जाता? गोवाकय मार जाता. कित्याक नेराचीं पाळां, नेराचीं पाळां आनी गोवाचीं पाळां दोनूय मातये भितर रेवडोन आसात. जर तूं नेर उमटीशी गोंवूय भायर येतलो. कळ्ळें? पळयलें तुमी? वय गे? हां, तुमी एक जड नाका जाल्लें जड काडूंक तुमी उमटीतात जाल्यार बरें जडी वयर येता. जर तर देवान पातकी मनशां उमटूंचें काम सुरू केलें जाल्यार ताचो परिणाम कोणाक जाता? हा, बऱ्यांकय जाता, बऱ्यांकय जाता, बऱ्यांकय जाता. देखून देव म्हणटा तशेंच आसूं दी, तशेंच वाडोवंक सोडा, तशेंच वाडोवंक सोडा. कित्याक म्हळ्यार सुर्यो तो बऱ्यांचेरय पडटा, खोट्याचेरय पडटा. पावस पडलेलो बऱ्यांचेरय पडटा, खोट्याचेरय पडटा, सगळ्यांक पडटा. थोड्यांनी सांगचें आसा, तो इतलो अन्याय करता, इतलो वायट करता, ताका कित्याक अशें जाता, इतलो बरो येता. सुर्यो उदेतना तो बरो खोटो म्हूण पळयना, सगळ्यांक उजवाड दिता. पावसी वयतो झडतना तो बऱ्याच्या पाख्यार मात पडना आनी खोट्याच्या पाख्यार पडनासतना रावना, सगळ्यांचेर पडटा. तूं वाडताय, बरोय वाडटा, खोटोय वाडटा, पूण परिणाम म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, परिणाम, रिजल्ट, प्रतिफळ मात्र अंताक आसा म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता. पळया, खोट्या मनशांची लुवणी सुरू जाली जाल्यार त्या लुवणेचो इफेक्ट बऱ्या मनशांकी जाता म्हणलें विसरूंक नजो. देखून देव कितें करता, ह्या खोट्या मनशां खातीर बऱ्या मनशांक कश्टूंक आशेना, आशेना. बय कंपनी धाडली म्हण चिंतया, आमचे मदें मस्त खोटे लोक आसात. बय कंपनी धाडली म्हण चिंतया, व्हडली व्हडली बिल्डिंगां पडलीं. आं, तातूंत आमी आसा, तूंय आसाय, आमी बरें आसा, आमी पडता गी ना? भिरांकूळ our धाडलें, our धाडलें, निरंतर रात दीस पावस आयलो, सगळें बुडोवन गेलें जाल्यार बरेंय बुडटात, खोटेय बुडटात. देखून खोट्यांच्या नासांत बरें आसलेल्यांक कांय त्रास जायना, कांय वायट जायना, तांणी देवाक हाक बोब मारनजो. देखून देव म्हणटा बरें आसूं दीत, बऱ्यान वचों दीत, तांचे संगाता खोटेय आसूं दीत, पूण लुवणेचो दीस येताना, फायनल जजमेंट येताना, निमाणो दीस येताना कितें करतलो हांव? कितें करतलो? सगळो नेर खोटेपण आसा पळय, कितें आसा सगळें उमटून खंय घालतलो? उज्यान घालतलो, उज्यान, उजो. देखून आमी खोटेपणाक आमी कितें म्हणटा? खोटेपणाची सुवात कितें म्हणटा? एमकोण. एमकोणाक कितें आसा म्हणटा आमकां शिकयल्ले दोतोनी प्रमाणे? उजो, उजो आसा. पळया, ग्रेस्त मनीस आसलो आनी एक लाज न्ही गे, न्ही गे, लाजराक कितें जाल्लें? आ कशी रुवान जाल्ली? कोडाची पिडा आयल्ली ताका. कोडाच्या पिडेन कुसून गेल्लो, ताच्या आंगार मस्त रुवां जाल्लीं, घाण पडल्ली, येवन पेटे ताचे गाय लेवताले. ताच्या घरा लागींच एक ग्रेस्त मनीस आशिल्लो, तो पितांबर वस्तूर न्हेसतालो. पितांबर बरें वस्तर, सण वस्तर न्हेसतालो. तो पांयांक मोचे घालतालो. ताच्या घरा मस्त कामाचें आशिल्लें, बऱ्यांतलें बरें तो जेवतालो. कळ्ळें की? आनी वो वो दुबळो पिडेस्त गायल्लो लाजर न्ही गे, थंय वचून ताच्या गेटी मुखार, गेटी मुखार थंय भीक मागूंक बशिल्लो. सुणी येवन ताचे गायल येवतालें. हो ग्रेस्त मनीस गेटींतल्यान भितर येतालो, भायर वेतालो, पूण जाल्यार ह्या मनशाचेर दिश्ट लायनातलो. आपणें खावन उडयल्लीं हाडां उरिल्लें कांय भायर ओतुल्लें, सुण्यांक घाल्लें, तें वचून खातालो. पळया कली परिगत पळया. ह्या ग्रेस्त मनशा दोळे आशिल्ले, पूण दुबळ्यांचे कश्ट ताका दिसूंक ना. ते ह्या ग्रेस्त मनशाक खान आशिल्ले, पूण ह्या दुबळ्या मनशाचें पिडेस्तांचें कश्ट तेलांचें रुदन आयकूंक शकना. ते ह्या ग्रेस्त मनशाक तोंड आशिल्लें, पूण रडटल्यांक बुसोंक ताका तोंड सुटोवना. ह्या मनशाक हात आशिल्ले, पूण हेरांक कुमक करच्याक ते वापरले नात. ग्रेस्त मनीस मेलो. देवाचें उतर म्हणटा ताका कितें केलो? पातळांत पुरलो. पातळांत, पातळांत पुरलो. आनी लाजरी मेलो, दुबळो मनीसय मेलो. ताका कितें केलें? देवदूतांनी उबारून व्हेलो सर्गींच्या राजाक. आनी एकलो गेलो सर्गींच्या राजाक आनी एकलो गेलो यमकोंडाक. पळया, आनी यमकोंडांत आशिल्ल्या ग्रेस्त मनशान कोणाक पळयलें? आ लाजराक पळयलें. खंय आसा? देवा सवें सर्गींच्या राजांत बरें कन्न खावन जेवन आसा, बरें कन्न खावन जेवन आसा. आनी ह्या वेळार तो आब्राम बापा उलोवंक मारता, आब्राम बापा हांव उज्याच्या वळवळ्यांत, पळया उज्याच्या वळवळ्यांत लासून आसा, उज्याच्या वळवळ्यांत हांव लासून आसा. उज्यांत लासून आसल्या मनशाची गत कशी जाता तुमी चिंता न्ही गे? थोडीं गडितां न्ही गे, एक तान येतात, एक गुलपतात, ते तांचे आटा बिटे कशे आसा सांगा न्ही गे? आमकां चिंतूंक जायना. खंय हेणे थोडें हेणे तेणें बस एक पटी उलपल्लें, कल्लडा बस बेंगलोर रुटार. आमचे 2010 इसवेंत एअर इंडिया एक्सप्रेस विमान पडिल्लें न्ही गे, ताचे भितर पुरा टाटा बेटे ताच्याकी भिरांकूळ चडीत रितीन थंयसर ते आटा बेटे बगून आशिल्लो. वो आब्राम बोबारता आनी म्हणटा, आब्राम बापा लाजराक म्हजे सरशीन धाड, बोटाची थेमेटी बुडोवन एक थेंबो उदक म्हज्या जिपेर सोडूंक सांग. कितलें उदक, कितलो सोरो बियर पिवन गम्मत करनासलो, आतां एक थेंब्या उदकाक आशेवन आसा. पळया थोडी पटी अशें जाता मनशा जिवितांत, खावन पिवन जेवन गम्मत करनासले मनीस निमाण्या पावंडा पावतना थोड्यांक एक थेंबो उदक वचना, रडटात ते. असली परिगत म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो. असली परिगत देखून थसल्या उज्याच्या वळवळ्यांत आमी वचनाये. थसल्या उज्याच्या वळवळ्यांत आमचें जिवीत मुकलें सरी नाये. म्हणून देवाचें उतर कितें म्हणटा? वायट संडा बरें आदारा, वायटाक तिरस्कार करा, बरें आदारा, बरें मनीस आया, बरेपणाचें मनीस आया, बऱ्याक सांगात दिया आनी तुमी जियेतल्यात. तुमी जियेतल्यात, सासनाक जियेतल्यात तुमी सासनाक. देखून म्हज्या मोगाच्या बाबणीन एक घडी बोरदोळे दामपी आमी आमच्या अद्याचेर दवरया. ह्या संवसारांत आमी जियेता, जायतें बरें आसा, जायतें वायट आसा. वायट आनी बरेपणा मदें आमी जियेनासांव. देवा लागीं मागूंक जायना. आमचें तें आशिल्लें, आमच्या समाजांत आशिल्लें, आमच्या संवसारांत आशिल्लें सगळें वायट कान उडय म्हणून मागूंक जायना. बरें आनी वायट आसा. देवान तुका जाणवाय दिल्या, देवान तुका समजणी दिल्या, देवान तुका स्वतंत्र दिलां. खंयचेंय तुवें विंचीत. तुज्या हातान मोबायल आसा, तातूंत बरें आसा वायट आसा. मार्केटीन बरें आसा वायट आसा. सगळें तुज्या हातांत आसा. बरें विंचताय आशिर्वाद, वायट विंचताय शिराप. बरें विंचताय जिवीत, वायट विंचताय मरण. खंयचें आसा तें तुज्या हातांत आसा. बरें विसूंक आशिर्वाद जोडूंक, बरें विसूंक जिवीत सोडूंक सुमी आमकां आदार दिवं दी म्हूण मागया. आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मगळ बाबडीनो आनी थोड्या 10 मिनटांनी आमी सक्रामेंताचें आराधन सुरू करता. तेदळ पर्यंत प्रेज एंड वर्शीप आमचो भाव सरून व्हरता. तुमी आयती जावची. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका. सांगता आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रियेक देवा. आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रियेक देवा. मोगान तुवें संवसार असलोय सुंदर तो केलो, मनशाक तुज्या सारक्या सकल ताचे अधीन दिलो. मोगान तुवें संवसार असलोय सुंदर तो केलो, मनशाक तुज्या सारक्या सकल ताचे अधीन दिलो. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रियेक देवा. मुनिसावून संवसाराक आयलोय काळो धांवडायलो, कुर्सार मरून सोडवण करून आमकां जीव दिलो. मनिसावून संवसाराक आयलोय काळो धांवडायलो, कुर्सार मरून सोडवण करून आमकां जीव दिलो. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रियेक देवा. पवित्र उबी रावया. ताणें आमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण केलां. उबी रावया. बरेंपण बरेंपण केलां गी ना? आमकां राखून सांबाळ्ळां गी ना? सांबाळ्ळां गी ना? दिसपडतो ग्रास दिला गी ना? दिला गी ना? ताणें राखून सांबाळ्ळां गी ना? दिसपडतो ग्रास दिला गी ना? दिला गी ना? आं, त्या पासून ताका आमी अर्गां दिवंका. कृपा दिल्या, सगळं दिलां, बळ दिलां, दिसपडतो ग्रास फोव केला, राखून सांबाळ्ळां. हें सगळ्या बऱ्यापणा खातीर सम्या करसून हें गीत आमी गावया. 528 A47. अर्गां तुका सोम्या, अर्गां तुका जिबेतिल्ल्या सोम्या, अर्गां तुका. अर्गां तुका सोम्या, अर्गां तुका जिबेतिल्ल्या सोम्या, अर्गां तुका. तुका हरसिता हांव, तुका वर्णिता हांव, तुका वंदिता हांव, तुका नावाडता हांव. तुका हरसिता हांव, तुका वर्णिता हांव, तुका वंदिता हांव, तुका नावाडता हांव. तुका हरसिता हांव, तुका वर्णिता हांव, तुका वंदिता हांव, तुका नावाडता हांव. तुका हरसिता हांव, तुका वर्णिता हांव, तुका वंदिता हांव, तुका नावाडता हांव. महिमा तुका सोम्या, महिमा तुका सडवण दिल्या सोम्या, महिमा तुका. महिमा तुका सोम्या, महिमा तुका सडवण दिल्या सोम्या, महिमा तुका. होगळाप तुका सोम्या, होगळाप तुका राखून वेल्या सोम्या, होगळाप तुका. होगळाप तुका सोम्या, होगळाप तुका राखून वेल्या सोम्या, होगळाप तुका. तुका हरसिता हांव, तुका वर्णिता हांव, तुका वंदिता हांव, तुका नावाडता हांव. तुका हरसिता हांव, तुका वर्णिता हांव, तुका वंदिता हांव, तुका नावाडता हांव. स्तुती प्रणाम तुका सोम्या जेजू. स्तुती तुका सोम्या, स्तुती तुका बेसांव दिल्या सोम्या, स्तुती तुका. स्तुती तुका सोम्या, स्तुती तुका बेसांव दिल्या सोम्या, स्तुती तुका. प्रणाम तुका सोम्या, प्रणाम तुका कृपा दिल्या जेजू, प्रणाम तुका. प्रणाम तुका सोम्या, प्रणाम तुका कृपा दिल्या सोम्या, प्रणाम तुका. जय जय तुका सोम्या, जय जय तुका सांबाळ वेल्या जेजू, जय जय तुका. जय जय तुका सोम्या, जय जय तुका सांबाळ वेल्या जेजू, जय जय तुका. तुका हरसिता हांव, तुका वर्णिता हांव, तुका वंदिता हांव, तुका नावाडता हांव. तुका हरसिता हांव, तुका वर्णिता हांव, तुका वंदिता हांव, तुका नावाडता हांव. हालेलुया, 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 hallelujah, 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 आमेन, hallelujah, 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 सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या शक्तीन आमच्या सुमया जेजूची, आमच्या देवा बापाची अर्घां अर्घां स्तुती दिवया आमी. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, देव मोयजेचो, प्रवाद्याचो देव, रायांचो देव, आमा हर एकल्याचो देव, आमकां राखचो, पोसचो, सांबाळचो देव आमच्या मदें आसा. हे देवाची स्तुती करूया. आमचो स्वामी आमकां राखता, आमकां सवता, आमकां बेसांवांनी भरता, आमकां काकुळतीन आमकां वेंगता, आमची पातकां बक्षयता. हो आमचो देव आमची पिडा गुण करता, आमकां वेगोवन दवरून आमकां आशिर्वाद दिता, आमकां बक्षयता, आमकां कृपेन भरता. ह्या देवाची, ह्या देवाची स्तुती करूया. खऱ्या काळजा, खऱ्या मनान. हालेलुया, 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 हालेलुया. हाला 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 हाला. जेजू, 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 जेजू. चीज चीज चीज. हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्गां तुका सुमयान जेजू, अगलाब तुका सुमयान जेजू, आराधान तुका सुमयान जेजू. हालेलुया. बशया. मगळ भाव भयणीनो, आमचो सुमी आमच्या मदें आसा. इकडी बोर सुमयाचेर दिश्ट केल्या म्हळ्या सुमयाचेर दिश्ट केला. आमी पळोवन सांगल्या प्रमाणे आमी मासा रक्ताचे मनीस वय गे, वय गे, रक्त मासाचे आमी वय गे. कोणी ना हांगा रक्त मासो नातलो कोणी आसा गे? आत वयर गेला सगळे रक्त मासाचे. आमचे ती उणेपण आसा गे, आमचे अस्कत काय आसा गे, आमकां ताळण्यो येतात गे, थोडी थोडी ताळण्यां सांपडटा गे, पातक करता गे. आं, पातक करता गे, थोडी करनात आसतात आसा. आनी पातक केलें म्हणटना, खोटेपण विसलें म्हणटना आमकां कितें राखून आसा? कितें राखून आसा? आं, कितें राखून आसा आमकां? उजो, जळसो उजो राखून आसा. पूण त्या उज्यांत घालचें, घालनासतना रावचें कोणें? हा, देवान, आमच्या सोम्यान. ताका घालूंक भोवन आसा ही उज्यांत ना. देखून तो आमचे तावन कितें आशेता? परिवर्तन. कितें आशेता? कितें आशेता? परिवर्तन आशेता. देखून तो म्हणटा, तुमची पातकी जिणी बदला, पातकी जिणी सांडा, बरी खबर, बरेपण सतमना. कळ्ळें? देखून तूं येया म्हजे सरशी, हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, बगेवंतांक न्हय. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. येया, ही दया जोडा, ही काकूळ तूं जोडा. कळ्ळें की? दावीदान पातक केलें. दावीद कोण? दावीद बाप्पू कोण? दावीद रायान पातक केलें. कसलें पातक ताचें? दावीद रायाचें पातक कसलें? आ, मिसावळा निच्चें. कसलें पातक? आ, एक प्रदवाराचें पातक आनी एक खुनयेचें पातक ताणें केलें. बरेपण सांडलें, खोटेपण विसलें. खोटेपणाचो परिणाम जावन कितें फाव जालें ताका? उजो राखून आसलो उजो. ह्या उज्यान घालच्या फुडें देवान ताचे लागीं एका प्रवाद्याक दडलो. पळया, दावीदान पातक केलें, बरेपण सांडलें, बरो आसलो दावीद खोटो जालो. प्रद्वाराचें आनी खुनीचें पातक केलें. हाचो परिणाम जावन जळतो उजो ताका राखून आसलो. ह्या उज्यान घालच्या फुडें देव दाविदाक, दाविदा लागीं प्रवाद्याक धाडटा, नातानाक. कळ्ळें की? अळे, तुवें देवा देवा हुजीर हे व्हड पातक केलाय, व्हड पातक केलाय देवा हुजीर. आनी जर तर तें पातक तूं वळखून घेनाय, तूं मरतलोय, उज्यान लासतलोय. आनी त्या पातकाचें विवरण नातन प्रवादी दिता. आनी तुंतू तो खोटो मनीस म्हूण सांगलेल्या वेळार दावीद कितें करता? आ तो आपलें राज्य पदवी सांडता, आपलें सिंहासन सांडता, धरणीर बसता, आपली रायाळ मुस्तायकी खाण उडयता, गोणी वस्तू न्हेसता, कळ्ळें, माथ्यार गोबोर घालता आनी किर्तन 51 कितें म्हणटा पळया, काकूळत म्हजी कर देवा. कितें म्हणटा सांग, सांगा तुमी, हांव सांगता. काकूळत म्हजी कर देवा, व्हडल्यान, काकूळत म्हजी कर देवा, काकूळत म्हजी कर देवा, तुज्या थीर मोगान, तुज्या थीर मोगान, तुजे ओड दयाळान, तुझे ओड दयाळान, अपराध म्हजे पुसून काड, अपराध म्हजे पुसून काड, म्हज्या पातकांतलो, म्हज्या पातकांतलो, म्हाका नितळ नितळ कर, म्हाका नितळ कर, म्हजे गुन्यांव, म्हजे गुन्यांव, हांव वळखून घेता, हांव वळखून घेता, म्हजें पातक, म्हजें पातक, आसा, आसा, सदांच म्हजे मुखार, सदांच म्हजे मुखार, तुजे विरोध, तुझे विरोध, तुजे एकल्याचेच विरोध, तुझ्या एकल्याचेच हांवें विरोध, पातक केलें, हांवें पातक केलें, काकूळत म्हजी कर देवा, काकूळत म्हजी कर देवा, तुज्या थीर मोगान, तुझ्या थीर मोगान, तुजे ओड दयाळ्यान, तुझे ओड दयाळान, अपराध म्हजे अपराध म्हजे पुसून काड, पुसून काड. पळया म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो दाविदाचें हें मागणें किर्तन 51 आमी आयकता. पळया, आनी ताणें ताणें कितें केलें, आपल्या पातकाची माफी मागली, बोगसाणें मागलें. आमी जायते फावटी पातक करता म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो, बरें आशिल्लें सांगता, वायट विनता, वायट विनता, आनी वायट विंतलें जाल्यार आमकां उजो तयार आसा, जळतो उजो, त्या उज्यान पडनातले बरी आमकां देव फाटीं आपयता. देखून पातकी जिविता पाठ कन्न बरें जिवीत जिवंक आज आमी आपयतना कुमसारचो सक्रामेंत, बोवा पुरबायचो सक्रामेंत, पातकी जिविता पाठ करचो, वायट सांडचो आनी हो संस्कार सोडून सोम्याची काकूळत मागची भोव गरजेचें. देखून इगडी बर दोळे धांपया, आमी आमचें पातक वळखून घेवया, पातकाची दूख धरया, सोम्याचें बोगसाणें मागया. काकूळत म्हजी कर देवा, काकूळत म्हजी. काकूळत म्हजी कर सोमिया, काकूळत म्हजी कर सोमिया, काकूळत म्हजी कर सोमिया, काकूळत म्हजी कर सोमिया. सगळीं आमच्या पातकाची दूख धरया. काकूळत म्हजी कर सोमिया, काकूळत म्हजी कर सोमिया. सोमिया जेजू, राग केला, मसर केला, वायट मनान चिंतलां, वायट उलयलां, खबरो केल्यात, पेल्याचें मन दुखयलां, कितें करूंक नजो तें केलां, तुजे मुखार वायट कितें आसा तें हांवें विंचलां, वायटा सांगा दिला, खोटेपणाक आदार दिला, ह्या मुखान तुका दुख दिलां सोमिया. पश्चातापून बोगसाणें मगन म्हणटा हांव, काकूळत म्हजी कर सोमिया, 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 काकूळत म्हजी कर सोमिया. सोमिया जेजू, तूं बरो देव, तूं करो देव, तुजें तोंड बरें मात्र येता. हे बऱ्या देवाक हांवें सांडलां, खोट्या देवाक आराधन केलां, खोट्या देवा फाटल्यान गेल्या, खोटेपणाचो सांगात दिला, खोटेपणाक वेंगलां, ह्या मुखांतर तुका अपमान केला सोमिया. पश्चातापून बोगसना बघून केल्ल्या सर पातकांची दूख धरन काकूळत मागता हांव. काकूळत म्हजी कर सोमिया, काकूळत मोजी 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 कर सोमिया. बरं ते पुढे ओढल्यानं सांगता काकूळत मोजी कर सोमिया, काकूळत मोजी कर सोमिया, काकूळत मोजी कर सोमिया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. ಮನದಲ್ಲಿ ಭಯವೇತಕ್ಕೆ, ಮನದಲ್ಲಿ ಭಯವೇತಕ್ಕೆ ಏನ ಏನ ಎತ್ತವಳ ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 126. मगळ भाव भयणीनो, सुमी आमच्या मदें आसा. एक घडी भर सुम्याचेर दिश्ट जाल्या आमच्या मदें सुम्या सांगास. तुमी आज सुम्याचेर विस्वास दवरून सुम्या पळोवंक आयल्यात वय गी? आयल्यात गी ना? हां, बेश्टें आयल्यात गी काय म्हणी अण्णा आयल्यात? हां, बेश्टें आयल्यात गी काय म्हणी घेवन आयल्यात? हां, काल घेवन आयल्यात तिकेटीक पयशे? हां, काल घेवन आयल्यात इजमल घालूंक? मागीर मांडो? हां, विनवण्यो काल घेवन आयल्यात? अर्गां स्तुती. तुमी कांय घेवन बूक घेवन आयल्यात कांतारा म्हणून? कश्ट. हां, काल घेवन आयल्यात? कांय तें सांग घेवन आयल्यात? हां, तें सांगा. तुमी आयलो उद्देश कितें? कोणा तरी मागोवंक आयल्यात गी? भलायके बसोत, समाधाना बसोत, जैता बसोत, सुटके बसोत, आं, बाचाव्या बसोत मागोवंक आयल्यात गी? कोणाक म्हणी सोम्या मुखार दवरूंक आयल्यात गी? तुका या दुसऱ्यांक वय गी? हां, बेश्टें येवना आमी, बेश्टें येवना न्ही वय गी? तूं मार्केटीक कित्याक वेताय? बेश्टें वेताय? आं, कितली कुंकडांत म्हणून पळोवंक येताय गी? कितली मासली सुबिता गी बारीक पळोवंक येताय गी? ना, तुका गरज आसल्यार मात वेताय, कांय घेवंक आसा जाल्यार मात वय गी? हांगासरी तुका गरज आसा देखून तूं आयलाय वा आयलाय. ते सांव घेवन आयलाय वय गी? ते सांव घेवन वय गी? एक एक पटी मीस जाल्या उपरांत म्हाका एकलो मानेस्त मेळ्ळो, कळ्ळें गी? तो रेतरेक आयलो. उलयतना उलयतना तो म्हाका मेळ्ळो. तो म्हणालो हांव डाक्टर, आं, डॉक्टर सर्जन. तो व्हडलो, व्हडलें नांव ताका आसा. तो आयलो आनी एकलो मनीस आलो, डाक्टरांक हांगासर येवन मागची कसली गरज पडली? आनी तवळ तो म्हणालो, डाक्टरी मनीसच, डाक्टरा थंय अस्कत काय आसा, डाक्टरा थंय उणेपण आसा, हांव दुसऱ्यांक ऑपरेशन करतां करेक्ट, पूण म्हज्या जिवितांत कितली दूख आसा, खंत आसा, बेजाराय आसा, म्हज्या घरांत म्हज्या कुटुंबांत तें आयकुचें कोण्णी नात, देखून सोम्या लागीं सांगूंक आयलां. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी डाक्टर जाशांव, आमी व्हडले प्रोफेसर जाशांव, आमी इंजिनियर जाशांव, आमी व्हडले सायंटिस्ट जाशांव, कितेंय जावन दी, कोलो अधिकार कोली पदवी आमकां आसूं दी, पूण आमचे थंय आसली खंत, आमचे थंय आसली बेजाराय, आमचे थंय आसले सगळे संकश्ट कोणा लागीं सांगयेत? आ, कोणा लागीं? जेजू लागीं सांगयेत. पळया तुमकां जोर केल्यार मा जाप दितात, तुमी नातले दिना. गोवान ताचे कश्ट बायले लागीं सांगल्यार बायल एक पटी आयकता, दोन पटी आयकता, मागीर तिसरे पटी तुज्या आल्लो तूं बांगरो सदांय. बायलेन ताचे कश्ट गोवा लागीं सांगल्यार एक पटी ओके, दोन पटी ओके, तिसरे पटी सांगल्यार तुजें सदांचेंत मागणें सदांचेंत. आयकूंक रेडी ना आमी. पूण जेजू तशें म्हणना, येया तुमी कश्टात येल्या न्हू, येया म्हजे लागीं सांगा. पळया वय म्हज्या मोगाच्या बाबा, ह्या सोम्याचेर विस्वास दवरून येता ताका सगळें बरेंपण लाभता. किर्तन 91, 91 साम गोताय तुमकां, देव राखणदार गोताय. पळया जो मनीस परमन देवाच्या आसऱ्यांत रावता आनी सर्व पदवेदाराची सवळेंत वस्ती करता, तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोठें, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विस्वास. तो तुका निवारतलो, पळया शिकारेच्या पासांतलो आनी मरणादीक पिडेंतलो. आपल्या पाखांनी तो तुका दमतलो, ताच्या पाकट्या पोंदा तुका आसरो मेळटलो. ढाल आनी कवच ताचें विश्वासीपण. रातच्या आकांतांनी दिसा वेळार उपतल्या बाणांची कसलीच भिरांत तुका आसची ना. काळोखांत भोंवतले मारेचे पिडेक, दनपारांचे नाश करतल्या खर्गाक तूं भियोवचो नाय. तुजे कुशीक 1000 जण मरण पडतेत आनी तुज्या उजव्याक 10,000, तरी तुजे सशी कसलेंच वायट पावचें ना. खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलोय आनी नसत्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हूण तूं देखतलोय. कित्याकय सर्वेस्पर तुजो आसरो परमनत देवा तुवें तुजें कोटें म्हूण करून घेतलाय. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना, मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशी पावची ना. तुज्या सगळ्या वाठांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. फातराक तुजो पांय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. शिंवाचेर आनी सोरपाचेर तूं चलतलोय, तारुण शिंवाक आनी नागाक तूं मस्तेतलोय. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो, म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां, हाका हांव ताचे लागीं आसा, ताका निवारतां, ताका सन्मान करतां. लांब आवक दिवन ताका ददोशी करतां, म्हजें तारण पळोवंक ताका फावो करतां. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. कोणाक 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 मेळटा? कोणाक? तुका न्ही, म्हाकाय न्ही. कोण पळय जो मनीस परमनत देवाच्या आसऱ्यांत रावता आनी सर्व पदवेदाराचे सवळेंत वस्ती करता ताका मात्र. म्हाका तुका म्हणून जायना, कळ्ळें गी? हांवें बायबल काडून वाचलो जाल्यार वा बूक काडून कंतारां म्हणीन जाल्यार म्हाका मेळटा म्हणल्यार गॅरंटी ना. कोण पळय ह्या परमनत देवाच्या आसऱ्यांत रावता, सर्व पदवेदार देवाच्या सवळेंत वस्ती करता, ताणें सांगले बरी आयकता, बरेपणा सांगात दिता, बरें करता, वायट सांगता, तसल्याक तसल्याक सगळ्यांक न्ही. म्हाका सोमया सोमया म्हूण उलो मारतलो घेवचो ना, तें सगळें मेळचें ना. उडास दवरा, उडास दवरीस. देखून आमी तें थंय आशिल्लें खोटेपण सांडी जाय, आमचें थंय बरें रुता करी जाय, तळ आमी परमनत देवाच्या सवळेंत वस्ती करता तेन्ना देव आमकां हें सगळें करतलो म्हणलें सत मानून घेवंक जाय. किर्तन 91, 91 100 पटी वाचल्यारी जर तर तूं देवाच्या सवळेंत नाय जाल्यार हें लाबना तुका उडास दवर. देवाच्या सवळेंत आमी जियेता जाल्यार वायटाक पाठ करता, वायट सांगता, बऱ्या देवाच्या सावळेंत वस्ती करता. एक घडीभर दोळे धांपया, दोळे धांपया. मगाच्या भाव भयणीनो उडास तुमचें समर्पण कराया बघता. सगळी तुमची कूड, तुमची दूख, तुमची कंत, तुमची बेजाराय सगळी सोम्या समर्पया. सोम्या आसा आमचो देव, आमचें उणेपण तो जाणा. आमी एकदां मन करया. संवसारान बरें आसा वायट आसा, बरेपणाचो सांगात, बरें विसूं वायट सांडू. सोमी आमकां कृपा दी म्हूण मागा मागा. तुमचें तें आसलें सगळें अस्कत काय आसा, ऊण आसा, तुमकां कठीण राग येवचो आसा, तुमकां मोसोर जावचो आसा, पेल्याची खबरो करचें आसा, पेल्या गाळी दिवचें, शिराप दिवचें आसा, लेखा उरतें आशा आसा, तें जायचें हें जायचें, पेल्याक निंदा करचें, अपमान करचें आसा, मोबायलान वायट पळोवची संवय आसा, वायट करची संवय आसा, आमाल पिवणें अदीक मापान पिवचें, बिडी सिगरेट पान जिविताक बादा काडटा, कुटुंबाक नुकसान करता, तसलें आसा जाल्यार सम्या लागीं ती कृपा मागा, ती सकत मागा. आयच्यान आयच्यान हांव ती सोडटलो. कित्याक जेजू आमच्या मदें आसा हांगासरी, तो आवयच्या मोगाच्या की चड आमचो मोग करता, आवयच्या मोगाच्या की चड, आमच्या बापायच्या मोगाच्या की चड तो आमचो मोग करता. म्हज्या म्हजें नांव ताच्या हाताचेर बरयलेलो स्वामी, आमच्या अस्कत गायंक आमकां बळ दितलो स्वामी, आमच्या पिड्यांत आमकां वखद दिवन आमकां सुटका दितलो स्वामी आमच्या मदें आसा. उजो आसा, आमच्या पातकाचो परिणाम उजो, जळतो उजो आमकां राखून आसा. त्या उज्यान पडोवंक स्वामी आशें ना, बगार परिवर्तन जावंक आशेता. मागा कृपा, कृपा मागा. जर तर आमी आमच्यो वायट संवयो एक दोन आमी सांगता जाल्यारय जळतो उजो आमकां सुकतलो. हें गीत आमी गायतना तुमी गीत गायचें म्हूण ना, तुमी दोळे धांपा, तुमी पश्चातापवा, तुमच्या पातकी कितें वायट संवय आसा म्हूण तुमकां कळटा, कळ्ळां आसा, ते सांजची कृपा मागा, कृपा मागा. म्हजें अस्कत काय म्हाका बळ दी देवा म्हूण मागा. तितल्यानच हें गीत गायतना सुमेची कृपा तुमचें तें वळोवन दी म्हूण आमी मागता. ಹೆತ್ತವಳ ಪ್ರೇಮಕ್ಕಿಂತ ಯೇಸು ಪ್ರೇಮ ಮಧುರವೋ, ಹೆತ್ತವಳ ಪ್ರೇಮಕ್ಕಿಂತ ಯೇಸು ಪ್ರೇಮ ಮಧುರವೋ. Alleluia, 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 alleluia. ನನ್ನ ಹೆಸರ ಕರದಲ್ಲಿ ಬರೆದಿಟ್ಟು ಕಾಯುವ ಬಲಹೀನ ನನ್ನನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ ಹರಸುವ ಹೆತ್ತವಳ ಪ್ರೇಮಕ್ಕಿಂತ ಯೇಸು ಪ್ರೇಮ ಮಧುರ, ಹೆತ್ತವಳ ಪ್ರೇಮಕ್ಕಿಂತ ಯೇಸು ಪ್ರೇಮ ಮಧುರವೋ. ನನ್ನ ಪಾಪ ಕ್ಷಮಿಸುತ್ತಾ ಕರುಣೆಯ ತೋರುವ, ನನ್ನ ಮೊರೆಯ ಕೇಳುತ್ತಾ ಕೃಪೆ ತುಂಬಿ ಕಾಯುವ ಹೆತ್ತವಳ ಪ್ರೇಮಕ್ಕಿಂತ येसु प्रेम मधुर हेत्तवळ प्रेमಕ್ಕಿಂತ ಯೇಸು ಪ್ರೇಮ ಮಧುರ. ಕಣ್ಣೀರ ಒರೆಸುತ್ತಾ ಕರ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವ ನನಗಾಗಿ ಜೀವವ ಕೊಟ್ಟಂತ ರಕ್ಷಕ ತವ ಪ್ರೇಮಕ್ಕಿಂತ ಯೇಸು ಪ್ರೇಮ ಮಧುರವು ಹೆತ್ತವಳ ಪ್ರೇಮಕ್ಕಿಂತ ಯೇಸು ಪ್ರೇಮ ಮಧುರವು. Hallelujah. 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 आमचं समी आमकां गोड करता ह्या वक्ताक, आमचो सणी आमकां आपडटा ह्या वक्ताक, आमच्या सगळ्या वायटांतले आमच्या गड्यापणांतले आमकां तो सुटका दिता. Hallelujah. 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 उलो मारा, उलो मारा बाबा, उलो मारा सोम्या, उलो मारा. तुमचे ते असले सर्व वाईट, सर्व खोटेपण, सर्व नाश पैसवच्याक बादशावी आशीर्वाद बेसावा देव नेवच्याक उलो मारा. हालेलुया. हालेलुया. सोम्या जेजू ह्या सगळ्या भक्तिकां तुजो आशीर्वाद घाल. तुझी गुणकची दैवी सगळं तांच्या शिराशिरांनी वळय. तुझ्या पवित्र रक्तान तांकां रितळ कर. तुझ्या नांवान तांकां आशीर्वाद दी. तुझ्या नांवान तांकां बेसावानी भर. वायट सण बरे आदार कृपा सगत लाभय सम्या. बादशावी लाभय आशीर्वाद दी. कृपा सगत लाभय सम्या. जेजो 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 दाविदाच्या पुता आम्हा हरी एकल्याची काकूट कर. आमकां तुजे कृपेन भर आशीर्वाद दी. आपोट जेजो, आपोट, आपोट, आपोट जेजो. गुण कर जेजो, गुण कर जेजो, आपोट जेजो. Touch, touch, touch. Heal, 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 heal. Hallelujah. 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 अर्गां तुका सुमया जेजो, अगळाप तुका सुमया जेजो. हालेलुया. सगळे हात हालेलुया. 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 सगळे आमचे हात तकलेचेर दवरया, तकलेचेर. पवित्रात्मनवर तकल्याचे सगळे तकलेचे हात दवर. दोळे धांपा. पवित्रात्म्याची कृपा मागा. आमची कुडसकत, कुडसकत तळ्ळे वता, सांपडता, पातकान पडता, तरी सोमी आमकां अवकाश दिता, परिवर्तनाक अवकाश दिता. परिवर्तन जालें आमी जायत्यो वायट संवय आमच्या तावन पयस केल्यात. त्या पासून अर्गां दिता आसतना तो पवित्र आत्मो आमचे ती वस्ती करून दी. सता सोतमो, निती सोतमो, मोगा सोतमो, बऱ्यापणा सोतमो आमचे थंय रुता जावं दी, आमचे थंय रावों दी. आमच्या गोट्यापणांत वरवीं पयस गेल्लो आत्मो परत आमचे थंय येवं दी. आमकां पवित्रपणाची बऱ्यापणाची भुरगीं करून दी म्हूण मागया. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र मागा, हे पवित्र आत्म्या मागा, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र मागा, व्हडल्यान मागा. हे पवित्र आत्म्या, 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 म्हजे थंय ये, म्हजे थंय ये, म्हजे थंय ये, म्हजे थंय ये, म्हज्या कुडीन ते, म्हज्या कुडीन ते, म्हज्या कुडीन ते, म्हज्या रक्तान ते, म्हज्या रक्तान ते, म्हज्या रक्तान ते, म्हज्या घरान ते, म्हज्या घरान ते, म्हज्या कुटुंबान ते, म्हज्या कुटुंबान ते, म्हज्या कुटुंबान ते, म्हज्या कुटुंबान ते. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, म्हज्या कश्टान ते, म्हज्या कश्टान ते, म्हज्या दुखान ते, म्हज्या दुखान ते, म्हज्या दुखान ते, म्हज्या म्हज्या दुखान ते, म्हज्या पिडेन ते, म्हज्या पिडेन ते, म्हज्या कश्टान ते, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, भलायकी दिवंके, भलायकी दिवंके, संतोष दिवंके, संतोष दिवंके, समाधान दिवंके, समाधान दिवंके, जैत लाभोंके, जैत लाभोंके, कुरपेन बरोवंके, कुरपेन बरोवंके, वायट सांडूंक कृपा दिवंके, वायट सांडूंक कृपा दिवंके, वायट सांडूंक कृपा दिवंके, बरेपण आदारोंके, बरेपण आदारोंके, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, बेसावांनी बरोवंके, देण्यांनी बरोवंके, फळांनी नेटोवंके, कुरपेन बरोवंके, देण्यांनी बरोवंके, फळांनी नेटोवंके, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, तकलेचेर हात दवरा, तकलेचेर हात दवरून निरंतर समेची स्तुती करा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पवित्र आत्म्या देवाने, hallelujah, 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 hallelujah. पवित्र आत्म्या देवाने अभिषेक कर तुझ्या कृपेच्या बेसमारीवर. या सगळ्या भक्तिकांच्या मुकल्या राहून तांकां वाट दाखय, या भक्तिकांच्या फाटल्या रावन संरक्षण कर, या भक्तिकांच्या बगले रावन तांकां सांगात, सांगात कृपा, सांगात फावो कर, या भक्तिकांच्या भितर रावन तांकां भलायकी, संतोष, समाधान, बरेपण, आदार, कृपा फावो कर. वयर रावन निरंतर आशीर्वाद घाल, आशीर्वाद घाल तुझ्या बेसावानी वर. आपण आपण आणि गुण कर पवित्र आत्म्या. टच, हील, हील, हील. तकलेच्या हात तकलेच्या हात मागा. करुणिसियो देवा, देवा ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವರು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. मागा पवित्र आत्म्याची कृपा मागा. ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವರು ನೀಡಿ पवित्र आत्मा वरा, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮನ ವರವ ಕರುಣಿಸೋ ದೇವಾ, ಕರುಣಿಸಿವೋ ದೇವಾ, ದೇವಾ, ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವರು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವರು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. ದೇವಾ, ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವರು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವನ್ನು, ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವನ್ನು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. अर्गां तुका सोमयान जेजू, होगळाप तुका सोमयान जेजू, अरादान तुका सोमयान जेजू. निट्ट निट्ट हातू बारया, निट्ट हातू बारया, निट्ट सगळें देवान आमकां बरो प्रभ्याच्या दिल्या, बरी भलायकी दिल्या, सगळें बरें दिलां, बरेंपण आदारूंक तूं आमकां आज उलो दिता. आमचें तें आसलें उणेपण सगळें कान उडयलां. त्या पासून निट्ट हातू बारया. सोमयाचो अनुभव आमकां जालो जाल्यार, सोमयाचो स्पर्श आमकां जालो जाल्यार, सोमया दोन ताळयो जोरान जोरान. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. आमी दिंबी गेली सोमयाचो आशिर्वाद घेवंक गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता. इत्या व्हडा सक्रामेंता सस्तांग नामान करुया, पोवेल्या त्या रुपा बोला, नव्यो रिती आदर्या, सर्वोपेच्या अस्कृतीस्या, बाबार्थाचे बोलतेव्या, ससे बापा तसे पुता, उल्लसाणी स्तुतीसा, पोथी महिमा सस्ना सस्ना, एका तळ्या सीता, तुका दोघांच्या स्पिरिता, समसमी नावता. आमेन. प्रार्थुया. हे देवा, ह्या विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टां सगळो तुवें आमकां सोडलाय. तुजें सोडून सवळ सदां आमचें तें बगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरा मान करून दयेन आमकां फावो कर. जो जियेत आनी रास वट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आतां मिसाचें बलिदान आसा. मिसाच्या बलिदाना उपरांत वेलंकनी सायबिणीचें नोवेन आसा. नोवेना उपरांत तेलावणी, ताच्या उपरांत तुमी समेस्तांनी वेलंकनी सायबिणीच्या मंटपाक वचें, थंयसर जेवणाची वेवस्था आसा. आतां मिसाक तेसांवां ह्या परी आसात. देवान केल्ल्या सर उपकारांक अर्गां जावन मिसाचें बलिदान भेटयता जेसन डिसोजा तोक्कोटू आसो आज birthday, Vivek Anita Pinto Belthangady, Sarita D'Souza Brahmavar, Paul Roach Brahmavar, Rihanna आनी Prima Fernandes Nejar, Adrian D'Souza Kanjar, Anil Mathias Moodbidri, Greta Cardoza Manipal, Benedict Coutinho Palmar, Celine D'Souza Bombay, Natalia Carvalho Kalmadi, Steven Renita Rodrigues Kalmadi, Melvin Carvalho Kalmadi, Deepti Scales America, Robert D'Souza Basrur, Shiny Quadras Udupi, Alistair Andrade Kalmadi, Greta Pinto Shirva, Rudolph आनी लिडविन अल्मेडा संताकट्टे, पीटर डिकोस्ता हाच्या आत्म्या खातीर मीस दिता सायमन कॉड्रस आनी कुटुंब उडपी, जेराल्ड पिंटो हाच्या आत्म्या खातीर मीस दिता ग्रेटा पिंटो आनी कुटुंब शिरवा, गॅब्रियल डिसोजा हाच्या आत्म्या खातीर मीस दिता हेलेन अँड्रू कस्तिलिनो उद्यावर, बेंजामीन पिंटो हाच्या आत्म्या खातीर मीस दिता जेसिंता शिक्वेरा किन्निगोळी, तशेंच विक्टर डिसिल्वा हाच्या आत्म्या खातीर मीस दिता रुडॉल्फ डिसिल्वा आनी कुटुंब सांताकट्टे. बहु सुंदर बहु सुंदर सोमिया तुझे मंदिर, या सुंदर मंदिरा आयल्या माको तुझे समोर भेटोंक तुका बरिता जमल्या एका मोना तुका तानेल्या तुका बुकेल्या पोचूच्या रक्ता मासा. बहु सुंदर बहु सुंदर सोमिया तुझे मंदिर, या सुंदर मंदिरा आयल्या माको तुझे समोर. बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, बरें आनी वायट आमच्या जिविताचो वांटो, बरें विसूंक वायट सांडूंक, बरेपणाची भुरगीं जावंक देवाचो आदार कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार विशेश करून आमी मागया. ह्या मिसाच्या बलिदानान फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. इतर काळ समानान पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां समी तयार करया. कळसान तांव दुग्धन बक्षाणे मागतने आमुक्षाणी दिवच्या तुका बापान धाडला सोम्यांका कुदका सोम्यांका कुदका तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुळका क्रिस्ता काकुळका आमचे खातीर विनंती करच्या तूं देवाच्या उजव्या बसलाय सोम्यांका कुदका सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोंक. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या भोव मोगाळ बापा, भोव भाग्यवंत आमकार मुरयेक आज आमी भक्तीन वंदितांव. जशी तिका तुवें कुरपेन भरली तशें आमकां तिच्या विनवणेन दिसान दीस अदीक कुरपेन भर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर जेरेमियाक पावलें. सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या दारवाट्या कडेन उबो राव आनी थंय हो संदेश परगट कर. सर्वेस्पराची स्तुती करूंक ह्या दारवाट्यांतल्यान भितर सरतेल्या जुदाच्या सगळ्या लोकांनो सर्वेस्पराच्या उतराक कान दिया. दळबारांचो सर्वेस्पर इज्रायलाचो देव अशें म्हणटा, तुमची साल आनी तुमचीं कर्तुवां सारकीं करा आनी हांव तुमचे मदीं ह्या जाग्यार रावतलो. सर्वेस्पराचें मंदीर, सर्वेस्पराचें मंदीर, सर्वेस्पराचें मंदीर. असल्या फोटकिऱ्या उतरांचेर पातयेणी दवरी नाकात. तुमची साल आनी तुमचीं कर्तुवां बदलशात जाल्यार, तुमी एकामेका नितीन चलशात जाल्यार, परक्यांक, अनाथांक आनी विधवीक पिडापीड दिना जाशात जाल्यार, ह्या जाग्यार निरापराध्यांचें रगत वारयना जाशात जाल्यार आनी तुमच्या नासाक कारण जातात त्या परक्या देवा फाटल्यान वसना जाशात जाल्यार, हांव तुमचे मदीं ह्या जाग्यार पुर्वी हांवें तुमच्या पुर्वजांक सदांकाल रावचे खातीर दिल्ल्या देशांत रावतलो. पूण तुमी तुमकां कित्याकच उपकारनात तसल्या फोटकेऱ्या उतरांचेर पातयेतात. तुमी सोरतात, जिवशी मारतात, प्रद्वार करतात, फोटसाक्स दितात, बालाक धुंप लासतात, तुमकां वळख नासलेल्या परक्या देवांची सेवा करतात आनी उपरांत म्हजें नांव आसलेल्या मंदिरा मुखान मंदिरान म्हजे मुखार येवन म्हणटात, आतां आमी सुरक्षीत. पूण फकत ह्यो सगळ्यो कांटाळ्याच्यो करण्यो करचे खातीर. म्हजें नांव आसलेलें हें मंदीर तुमचे दिश्टीन सोरांचें भुंयार जालां काय? हांव हें सगळें पळयतां, उलयता तो सर्वेस्पर. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. हो कितलें सोबीत मंदीर तुजें दळबारांच्या सर्वेस्पोरा. हा कितलें सोबीत मंदीर तुजें दळबारांच्या सर्वेस्पोरा. सर्वेस्पोराच्या निवासाच्या आंगणांत राव, मोसोत मोलालेता अत्रेकता, सगळो मुसो जीव जिवंत देवाची होगळी गाता. हा कितलें सोबीत मंदीर तुजें दळबारांच्या सर्वेस्पोरा. तुज्या वेदी सरशी दळबारांच्या सर्वेस्पोरा, म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा, गिरबुजांक पर्यंत मेळटा बिडा आनी पारव्यांक पिलां काडूंक आयतो आसा घोंटे. दळभा कितलें सोबीत मंदीर तुजें दळबारांच्या सर्वेस्पोरा. तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले बाकी, दीस राती तुजी वाखणी करीत आसा. तुकास आदान करून घेतलेले मनीस कितले बाकी, चलतां चलतां ते घट बळवंत जाता. हा कितलें सोबीत मंदीर तुजें दरबाराच्या सर्वेस्पोरा. तुज्या बिडाराच्या आंगणान करसिलो एक दीस हेर कडेन हजार दिसां प्रास कितल्याकी उत्तम. नश्ट्यांच्या तम्मांनी बिडार घेवचे प्रास देवळाच्या उमरार पडून आसचें कितल्याकी बोरें. हा कितलें सोबीत मंदीर तुजें दरबाराच्या सर्वेस्पोरा. हा कितलें सोबीत मंदीर तुजें दरबाराच्या सर्वेस्पोरा. समेस्त आमी उबी रावया आनी मिसाचो उद्गार आमी गायन करया. Alleluia, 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 alleluia. देवान तुमचे थंय लायलेलें आनी तुमकां तारण दिवंक शकता तें उतर नम्रतेन घेया. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पोर तुमच्या सोवे आसूं. तुमच्याय सोवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजून तांकां आनी एक वपार सांगली. सर्गींचें राज अशें म्हणयत, एकल्यान आपल्या शेतांत बरें बीं वंपलें, पूण सक्कड न्हिदोन आसता तसो दुस्मान आयलो आनी गोवा मदें नेर ओंपून गेलो. पालवी पुटोन कणसां येतना नेरीय दिश्टीक पडलो. तवळ धनयाच्या वावराडी येवन ताच्या लागीं म्हणाले, धनया तुज्या शेतांत तुवें बरें बीं ओंपलें न्हय, तर तातूंत नेर खंय धांवन आयलो? धनयान जाप दिली, एक दुस्मानाचें काम जाय जें हें, तर आमी वचून तो हुमटून काण रास घालुवे म्हणून वावराड्यांनी ताच्या लागीं विचारलें. तो म्हणालो, नाका, नेर बुड्डितना सांगाताच तुमी गोवी उमटिशात, लुवण पर्यंत दोनूय सांगाता वाडोवंक सोडा. लुवणे वेळार लुवतल्यांक हांव सांगतलो, पयलें नेर एकठांय करा आनी उज्याक लावंक पेडण्यो बांदा, उपरांत गोंव म्हज्या तुप्यांत भरा. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. गे सोम्या काळीस हें मुचें आनी कर आयच्यान तुजें मोगान तुज्या तें बरदन्या सगळें सावंदी तुजें. उंड्या वायना सोये हांव अर्पिता काळीस मोचें तुवें म्हाका दिलें निर्वेंक आयच्यान तुजें. उंड्या वायना सोये हांव अर्पिता काळीस मोचें मोकळें म्हाका दिलें निर्वेंक आयच्यान तुजें. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यांनी तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सरपत वेदा देवा मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या दावा सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्गींच्या आमच्या भोवमोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या वयक आयच्या ह्या नव्यानाच्या दिसा किरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोसान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासून तुवें देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीन मायेच्या विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेधरा आनी ससनाच्या देवा, सर्व कडेन आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नीतीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बघेवो नित्यांकारी मायेक नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखणता, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडता. आपल्या अंकारपणाची वळवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणी प्रकाश तिणें संवसारा फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूतांनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर माई मावा कणतात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. उंचगी तुकाचे उंचगी तुकाचे उंचगी तुका जय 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 उंचगी तुकाचे. सर्वेस्पराची हवी एका ताकाचे उंचगी तुका जय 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 उंचगी तुकाचे. बापा क्रिस्त तूं पवित्र, तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेने कस्टमरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेचपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्या दिन वाचलो, ती आपल्या अशें सांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकाचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचें पासत समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडतो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी उजिवीत असो उंडो आनी सोडूनची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडा रगस उतेल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, जेराल्ड आयजक आमच्या गोळीक बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूळत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमो समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंवकार मरये देवाच्या माये सांगाती आनी तुजो पोती भगेवन जुजे भगेवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सळवंदराची आचना मतीन दवर वायट सणूंक बरें आदारूंक बऱ्यापणाची मनशां जावं जिवंक देवाचो आदार करपा मागून सुमयान शिकलेले मागणें सांगता मागीर. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या आमशिता तशें आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले पिडेशिड्यांतले आमकां निवार. देखून जिवितांत समाधान संतोष आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्तचें येणें बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीने सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. स्वामी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबताचेर दिस्त घाल. तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दिने एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राज वर्सलयताय ससनाच्या ससना. सम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. पळया ही जावन आसा जिवंत देवाची शेळी. आमा समेस्ताच्या मोगान बरो मनीसान ह्या संवसारी आयली. शेळीचे जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या म्हजे भितर येवचें भगमगा भोवना पूण तुज्या म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडण रगत म्हाका ससनाच्या जिविता सांबाळूं. आमेन. काळीज आशेवन आसा, काळीज मोचे लालेवन आसा. ए जेजू सेवच्याक तुका ए बेगीन मुक्तांब येण्यान तुज्या. काळीज मोचे लालेवन आसा, काळीज मोचे लालेवन आसा. ए जेजू सेवच्या तुका ए बेगी बुकतांब येण्यान तुज्या तूं बरो गवळी हांव तुजी शेळी हर एक घडी राखता ताणबुकी भेटली ओक्सून पातां मेळ्ळी सोरो दिवूं पोसता काळक्या अंतरारी दिवो सब येता संवसारी पयणारी बरवसो मोसो साता ए बेगी हांव मोग तुजो करता काळीज मोचें अशें आसा काळीज मोचें लालेवन आसा जेजू सेवच्याक तुका ए बेगी मुक्तांब येण्यान तुज्या कूड तुजी सेवन मोग तुजो भोगून काळीज गायता गाया सर्गींच्या काणा दैवीक तुज्या देण्या जीवन साला पावन उंडो सब येता आत्म्यान बेडा करता सगळोच म्हाका दिता मुची तूं तांबयता बावडूं कसो हांव तुजो उपकार ए बेगी मुक्तांब येण्यान तुज्या काळीज मोचें अशें आसा काळीज मोचें लालेवन आसा ये जेजू सेवच्याक तुका ए बेगी मुक्तांब येण्यान तुज्या. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या भोव बापा भगवंत अंकार मोरयेचो उगडास करून ह्या नव्याच्या दिता सर्गींचे जिवे दितल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला तेच भलायकी मायेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता ससनाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हण आमी कलतेपणी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमच्याय सवे आनी आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात जिवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाची मुडुका दयेकरणे गडीपर बसया. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, देव बरें करूं म्हणची दोन उतरां. पयल्यान पयलें हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमकां सोमेस्तांक. हांवें सुरवेर सांगल्या प्रमाणे तुमची कामां तुमचे राटावळी सकळ तुमी देगेक दवर न्हू. हो आयचो दीस सोनवार हो अर्द दीस देवाचें उतर आयकूंक जेजू सवें कोर्सूंक तुमच्या काळजाची अत्रेगां घेवन तुमची तेसावां घेवन तुमची मागणी घेवन हांगासर तुमी आयल्यात. मोगाच्या भोव भयणीनो, तुमकां तुमच्या आत्म्याक सवकासाय मेळ्ळी म्हूण हांव चिंता. खंडी जावन देव कोणाचोय रिणकारी जायना. तुमी ताका हो वेळ दिल्ल्याक 100 वांट्यांनी तुमकां तो पाटीं दितलो. ताचें समाधान, ताची बरी भलायकी आनी सर समस्ये फूड करूंक तुमकां बळ खंडी जावन जेजू तुमकां दितलो. मोगाच्या न्हू रेतिरेक आयल्या तुमकां समेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हर एका सोनवारा दीस हांगासर रेतीर आसा. दुसरे दुसरे पाद्रा बी येवन ही रेतीर सोलोन व्हरतात. देवाचें उतार मोडून साक्रामेंताच्या आराधान सोलोन व्हरतात. मोगाच्या न्हू येवच्या सोनवारा रेतीर सोलोन व्हरूंक मानादीक बाप रिचर्ड कॉड्रेस कापुचीन. तुमकां समेस्तांक स्वागत आनी सांगाताच आज आयिल्ल्यांक तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा आमच्या पाद्राबाक फादर मेल्वीन नोरोना. आज हांगासर फादर रोमन पिंटो येवंक आशिल्ले आयच्या आदल्या सोनवारा दीस हांवें तुमकां सांगिल्लें. पूण तांच्या देशिजेंत अकालीक पाद्राब रस्त्याच्या अवघडांत देवादीन जाल्ल्यान मरणाची रीत आशिल्ली तांकां येवंक जालें ना. देखून हांवें पाद्राबाक रिक्वेस्ट केल्ल्या वेळार ते हांगासर आयल्यात, आमकां कुमक केल्या. तांकां तुमच्या समेस्त तांच्या नांवी हांव देव बरें करूं म्हणटा. सांगाताच आमचे भाव जॉन डिसोजा फेरार धांवन हांगासर येतात. ही आमच्या रेतरेच्या वेळार वाजंत्रां वाजोवन गितां गावोवन आमकां मागोवंक कुमक करतात. तांकांय हांव तुमच्या समेस्त तांच्या नांवी देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर डिवायन वर्डाचे आसात ही रेतीर टेलिकास्ट करतात. तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. सांगाताच आमच्या पिरगेजीचो एक कुकींग ग्रूप आसा. हर एका सोनवारा दीस व्हडा मोगान रुचीक जेवण रांदता. मोगाच्या न्हू तांकांय हांव तुमच्या समेस्त तांच्या नांवी देव बरें करूं म्हणटा. आतां हे रेतिरेक कुमोक केल्ल्यांचीं नांवां वाचून सांगता. दया तुमी तुमचीं नांवां वाचून सांगतना मुखार येवचें आनी आमच्या पाद्रा बतावन तुमची मनाची वात घेवची. Princia John Fernandes Thottam, Agnes D'Souza Santhakatte, Teresa Monteiro Kadpadi, Manuel Kernel Brahmavar, तशेंच एलिस्टर अंद्रादे असो आज बड्डे लुट्स वाडो. मोगाच्या न्हू ऑगस्टाच्या 15 तारखेर आमच्या पूर्ण शेताची वार्षिक महापरब आमी आचरण करता. हाका तयाराय जावन ऑगस्टाच्या 6 तारखे तावन 14 तारखे पर्यंत सांजेर 4 वरार नोवेन आसतलें. नोवेनाच्या वेळार पवित्र साक्रामेंताचें आराधन, मिसाचें बलिदान, वेलंकणी सायबणीचें नोवेन आनी तेलवणी आसतली. फेस्ताच्या दिसा ऑगस्ट 15 तारखेर 4 पवित्र मिसाचीं बलिदानां आसतलीं. सकाळीं 7:30 वरार कोंकणी भाशेन, 10:30 वरार फेस्ताचें संभ्रमीक मिसाचें बलिदान उडपी देसीचे गोवळीक बाप भेटयतले. उपरांत सर्वांक जेवणाची वेवस्था आसा. सांजेर 4 वरांचेर कोंकणी भाशेंत आनी 6 वरांचेर इंग्लीश भाशेंत मिसाचीं बलिदानां आसतलीं. तुमकां फेस्ताच्या बाबतीन स्पॉन्सर रावोंक, दान दिवंक, नोवेनाक आनी तशेंच मुडदाम दिवंक पिरजेंत रावोंक हांव उलो दितां. तुमचें दान तुमी दया करून इगर्जेच्या ऑफिसांत ह्या स्टॉलांत दिवंक विनंती करता. आतां वेलंकनी सायबिणीचें नोवेन. नोवेना उपरांत तुमी स्टेला मारिस मंटपाक वचें. मोगाच्या न्हू थंय तुमी जेवणून तूं घरा वचें. पूण वेता आसतना तिका जागृतायेन वसा. पावस आयला आनी ती धरणी इल्लीशी निसरता देखून ती कशें सांबाळून जागृतायेन वसा. आतां आमी वेलंकणी सायबिणीचें नोवेन करया. वेलंकणीचे माये तुज्या भुरग्यां पासून विनंती कर. वेलंकणीचे माये भुरग्यां पासून विनाती कर. वेलंकनीची माये तुझ्या भुरग्यां पासून विनाती कर. ई भोव नितळी ओंकारी, भोव भगवंत त्रिंदादीन, जेजूची भोव निर्मळ आवय जावं ससाण थावन तुका विंचून काडली. देवपुताक तूं गर्भीत जमोवच्या वेळी तुका बगल्या अदीक वर्त्या आनंदाचो उडास करूंक तूं म्हाका फावो कर. म्हज्या मागण्याच्या उर्बेन तो सणान परत्यां तुका दिवं वा तूं आनीक चड वाडोवंक हांव भोव चडत रेखतां. ये दुखेस्तांचे भोव मोगाळी माये, तुज्या आनंदाचो भक्तीन उडास करतल्या तुवें बसयल्या तो प्रत्येक आधार ह्या म्हज्या गरजेन तूं म्हाका पाचय. तुज्या देवपुताच्या अपरिमीत काकुटीचेर पातयेवन आनी आमी मागिल्लें आमकां मेळटलें म्हणल्यार बसवण्याचेर भरवसून आनी तुज्या बळवंत ससायच्या आदारार होंदोवन भोव खलतेपणी हांव तुजे लागीं परातां. ह्या म्हज्या गरजेन म्हजे पसून विनाती कर. देवाची बागेवंक खुशी वय जाल्यार हांवें मागचे उपकार म्हाका मेळाशे कर, न्हय तर हांव उपकार मेळाशे कर म्हण ह्या नव्यान हांव तुजे लागीं परातून मागतां. नव्यानाचीं तेसांवां ह्या परी आसात. कुटुंबांत शांती आनी समाधान मेळोवंक, लिव्हराचें ऑपरेशन नासतना गूण जावंक, 2 वर्सांच्या भुरग्यांचें उलोवणें सुडाळ जावंक, कुवैट बंदी जावन आशिल्ल्या भावाक वेगीं सुटका मेळोवंक, स्कॅनिंग रिपोर्ट नॉर्मल येवंक, सोरो पियोवचें सोडूंक, कॅटरींग बिजनेस बऱ्यान चलोवंक, काजारी जोड्या मदें एकवट जावंक, पाट दूख गूण जावंक, कॅनडा, दुबय, इस्रायल विजा मेळोवंक, भुरग्यांची वाडावळ सारकी जावंक, घरांचें रीण वेगीं फारीक जावंक, एलर्जी गूण जावंक, ब्लड कावंट नॉर्मल येवंक, फ्लॅटाचें काम वेगळें केर जावंक, पुताक दुवेक बरी सैरीक मेळोवंक, B P, sugar, cholesterol normal येवंक, आंगाचो हुलोप गूण जावंक, गेल्लें काम फाटीं मेळोवंक, मन परिवर्तन जावंक, वायट संवयो सोडूंक, पुतान सुटावें कुमसार जावन जिणी बदलूंक, मिसाक वचोंक, वडिलांक विदेय जावंक, केस जडचे रावोंक, बँक परिक्षे पास जावंक, लिवर सिरोसीस आनी लिवर कॅन्सर गूण जावंक, शिकपांत उर्बा येवंक, जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोंक, जाग्याचें रजिस्ट्रेशन बऱ्यान जावंक, भुरग्यांचें हट राग पयस वचोंक, बिल्डींग प्रॉब्लेम ब्लिडींग प्रॉब्लेम गूण जावंक, बिजनेस बरें जावंक, कोर्ट केसींत जीक मेळोवंक, गांठीची दूख गूण जावंक, ब्रेन कॅन्सर गूण जावंक, भुरग्यांचें देणें फावो जावंक, शिरांची पिडा गूण जावंक, कुटुंबाच्या सांद्यांक बरी भलायकी मेळोवंक, जाग्याचे वांटे अडकळी नासतना जावंक, मानसीक पिडा गूण जावंक, दोळ्यांची दिश्ट पाटी मेळोवंक, ब्रेन ट्युमर गूण जावंक, किडनीचे समस्ये गूण जावंक, मायग्रेन पोटकाणी तकली पडापड गूण जावंक, शेळ कोंकली ताप गूण जावंक. ह्या तेसावांक आमची तेसावां मेळोवया आनी आमी सांगता मागया. तुज्या मनाक हांवें करच्या ह्या नव्याना मरिफात तुजी मध्यस्थी म्हाका वरती पातणी उसारूंक हांव खुशी करतां. तुजो दैवीक पूत तुज्या खुशी आसतना ताणें तुज्या कथावीण काळजान पेटयल्ल्या सैबा वर्त्या मोगा आनी आनंदाच्या मनाक हांव तुजे लागीं परातून मागतां. ही म्हजी मागणी घे आनी ह्या खातीर हांव तुका म्हज्या काळजाचे अत्रे भेटयतां. नमान बरये कुरपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरये कुरपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरये कुरपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. ये देवाचे माये, घे हे म्हजे प्रणाम, गब्रियल भटव्यान पयल्या पावची वर्त्या मोगान आनी भक्तीन कृपेन भरलेल्या म्हळ्या प्रणामाक मेळोवन तुज्या सर्गींच्या आनंदाच्या कुरोवान सबार परजळीक मोतयां ते जावन दीत म्हूण हांव खुशी वरतां आनी संवसाराची अंतपर्यान ते परजळांत वाडोवन दीत म्हूण आत्रेकतां. ये दुखेस्तांचे बुजावणे देवाचो पूत मनीस जाताना तुका बगल्या वर्त्या आनंदा खातीर हांव तुज्या लागीं परातून मागतां. तुजे पदवेदार मध्यस्थीके मरिफात जोड दी म्हूण हांवें तुज्या लागीं मागलो कृपा आनी उपकार. ह्या खातीर हांव तुका भेटयतां. तुज्या मानाक येदोळ मनशांनी केल्लीं सर बरीं कामां जेजूच्या मोगाळ काळजाच्या मोगान तुजें काळीज पेटलें. ह्या मोगा पासत भोव कलतेपणी हांव तुज्या लागीं परातून मागतां. आयक म्हूण म्हजी खालती मागणी आनी जोड दी म्हूण हांवें मागचे उपकार. आमेन. सोम्याच्या नांवी आमचो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सोम्या दयेन आयक म्हजें मागणें आनी म्हजी भोव तुजे सशी पावती. सोमी तुमच्या सोवे आसूं तुमच्याय सवे आसूं. प्रार्थुया. ये सोम्या कुडीच्या पिडेन कोश्टोवच्या तुज्या साकरांचेर दिश्ट घाल आनी तुवें रसिल्ल्या आत्म्यांक सवकसाय दी. अशें कश्टा वरवीं तांची साल ताणें बदलून बेगीनच तांकां तुजे दयेन भलायकी मेळोवन दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. काकुलदार सोम्या बावर्तांच्या बुजोनदारा तुजी मीत मेर नातलेल्या दयेळा लागीं आमी मागता. दयेन भेट कर म्हूण ह्या तुज्या साकरांची जशी तुवें भेट केली शिमोनच्या मांयची तांची तूं बिरमत पाव ये सोम्या आनी आदली भलायकी तांकां पाटी मेळोवन तुज्या इगर्जेन ते तुका अर्गां दिवन दीत जो जियेताय आनी रास करताय देव सश्णाच्या सश्णाक. आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमच्या सवय आसूं तुमकां राखूंक तुमच्या भितर आसूं तुमकां सांबाळूंक तुमच्या मुखल्यान आसूं तुमकां वाट दाखोवंक तुमच्या फाटल्यान आसूं तुमची जतन करूंक तुमच्या वयर आसूं तुमकां आशिर्वाद दिवंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता जियेता आनी राज करता सश्णाच्या सश्णाक. आमेन. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. मोगाच्यानो आतां तेलावणी तेलावणी उपरांत तुमी स्टेला मारीस मंटपाक वचें वेताना तिके सांबाळून वसा. देव बरें करूं. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಸ್ನೇಹವೇ ಜೀವದಾತನೇ, ಸ್ನೇಹಿತ ನಮ್ಮ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ, ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ, ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ಜೀವನ ನೀಡಿದೆ, ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ರಕ್ಷೆಯು, ಸ್ನೇಹುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಸ್ನೇಹವೇ ಜೀವದಾತನೇ, ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ನಡೆದಾಗ, ಯಾರು ಕಾಣದೆ ಅಳುವಾಗ, ನಿನ್ನಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕರದಿಂದ, ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ನಡೆದಾಗ, ಯಾರು ಕಾಣದೆ ಅಲೆದಾಗ, ನಿನ್ನಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕರದಿಂದ, ಸ್ಪರ್ಶವ ನೀಡಿದೆ, ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿದೆ, ಹೊಸ ದಾರಿಯ ತೋರಿದೆ, ಸ್ಪರ್ಶವ ನೀಡಿದೆ, ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿದೆ, ಹೊಸ ದಾರಿಯ ತೋರಿದೆ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಸ್ನೇಹವೇ ಜೀವದಾತನೇ, ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. Putasami Ankwar Mori Ashirvad Dev Amka Jesuच्या पवित्र काळसा आमा सर्वा दे तुझे आशीर्वाद. भलायकीचे माये आमा बसोत विनाती कर, दर्या सुक्रा आमा बसोत विनाती कर, तुम्ही समेस्त बडव्यानो आणि भक्तानो आमा बसोत विनाती करा. भाग्यवंत भगवंत कुर्साचे कुर्बेन निवरम आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.